सुमेजतांक बरी सकाळ आनी बगे आयतार हांव मागता. सदांते आमच्या हातां द्वारे बऱ्या चिंतपा द्वारे आनी सांगतास एक जिनेंत दिशा आसल्यार मात्र पूर्ण जावचें म्हण आमी वळखात. हांव फाटल्या 140 वर्सांच्या की सर्तीक आवदेत हांव उदेंतीचें रोम म्हूण नांव वाडलेल्या ह्या मंगळुरांत शिकप म्हणल्या उजवाडाची वात जळोवन संवसारभर प्रकाश फांकयिल्ल्या सा लुवीस महासंस्थेच्या गर्भांत 42 वर्सां आदीं जल्माल्लें बाळस कोंकणी संस्थो. आनी ह्या कोंकणी संस्थेन कोंकणी खातीर केल्लो वावर अपरिमीत आनी कळमीत नातुल्लो. संशोधना रुपी केल्लो आसा तो वावर आनी त्या संशोधनाक पुरक जावन संस्थेत हांवन येवचें पत्र आसा अमर कोंकणी. फाटल्या 40 वर्सांच्या की सर्तीक आवदेत हांवन ह्या पत्रान केल्ली क्रांती आनी कोंकणीक दिल्ली ग्रेस्त शेती उंचली जावन आसा. आनी ह्या बुका रुपी जाल्लो निरंतर वावर वळखून 2020-21 वर्साची संदेशा कोंकणी साहित्या राज्य मट्टाची प्रशस्ती लाभल्ली. ह्या संस्थ्याक सांगतस सांत लुवीस कॉलेजीक मेळ्ळो मानासो गौरव जावन आसा. तर मोगोचेनो आज येस संतोशान येस संभ्रमान आमी उपेवन आसतना संदेश कोंकणी साहित्य प्रशस्ती लाभल्ल्या ह्या अमर कोंकणीच्या दबाजांत आमी आमचो हात मेळयतना जाला मिलन बरप्यांचें आनी वाचप्यांचें. तुमकां सुमेजतां अमर कोंकणी 125व्या आंकड्यार आसतना संशोधनी संस्कृतीचे 125 अंके ते संपताना जाल्ल्या मिलनांत तुमी हर एकली मोगाची मानमनशांक सर आसात, ससेरदोत आसात, संगतस साहित्य बरोवपी आसात, धर्म भयणी आसात आनी आमची मोगाची सगळें तुमी आसात. तुमकां सुमेजतां पयल्यान पयलें अमर कोंकणी 125व्या ह्या सोबीत वाचप्यांच्या आनी बरप्यांच्या सहमिलनाक संस्थेतर्फेन हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. माया मोगाचो उपकार आशेता. येदळसू आमचे मोगाचे मानाचे व्यक्ती आमचे संगी हजर आसात. कार्याचे अध्यक्ष आसात सालोवीस म्हणल्या बलिश्ट रुखाचे पाळां जावन आसचो मानादीक बाप मेलविन पिंटो जीसा रेक्टर सालोवीस कॉलेजीचो. आमचे संगी ते येदळस हजर आसून तांकां मोगाचो स्वागत हांव म्हणटा उतरांनी. आयच्या कार्याचे मुखेल सयरे आसा डॉक्टर कस्तुरी मोहन पाय अध्यक्ष कर्नाटक कोंकणी शिक्षण संस्थे संघ मंगळूर. मानाचे सयरे आसात मानाधीक दोतोर प्रवीण मार्टीस जेसा प्रकाशक अमर कोंकणी प्रिंसिपल सालोबेस कॉलेज स्वायत मंगळूर. दोतोर चंद्रलेख डी सोजा गोंयतावन अमर कोंकणी बरोवपी आनी विमर्शकी. सांगतस आमचे संगी या वडा मोगान आनी उमेदीन आज ते आयल्यात. तांचे नाव आमंत्रण पत्र ना जाल्यारी तांणी आयच्या ह्या सकाळ फारार गट्ट मौन करून आमचे संगी हजर जाता म्हणल्या त्या एका बलिश्ट निधारान ते आमचे संगी येवन पावल्यात. अमर कोंकणी संस्थेचो कार्यकारी निर्देशक जावन सेवा दिल्लो, अमर कोंकणीचो आदलो संपादक जावन आसलो. कोंकणींत जर एक महान बरोवपी आसा म्हण लोक वळखता जाल्यार कादंबरीकार जावन आसा जाल्यार तो आसा मानेस्त एडविन जे डी सोजा. तांकां सुमेजतां या मानाच्या वेदीक आपोवन अर्चाक अमर कोंकणीचो संपादक जावन आसच्या मानादीक बाप मेलविन पिंटो लागी हांव उपरांत उपकार मागतलो. देखून मोगाचे न्हू पयल्यान पयली ह्या सर्व मानेस्तांक मानाच्या व्यक्तींक दोन घट्ट ताल्यो देवया आमचे मध्ये हजर आसच्या खातीर. सालवीस कॉलेज संस्थो जायतें बरेपण करूंक शकला ह्या समाजीक आनी आबळे ह्या कार्याची सुरवात ध्येय गीता संगी आमी सुरवात जावं. देखून सालोबीस कॉलेज कोंकणी संघाचे विद्यार्थी नासा वियोला आनी ताची संगीतात विनस आनी रिचल गावूंक ध्येय गीत. मोकरा माई बस कोंकणे सो कोंकण्यानो मोगाच्या कोंकण्यानो सदांस मोतींत दौरात
Căi tu-mi paul iari somsaran, Konkani so mog căra. Konkani-no, mogacha Konkani-no, Sădan să motint dorat. Căi tu-mi paul iari somsaran, Konkani so mog căra. Sărăsvătii năinciatea sul-sulianț, Upsali basamchi Konkani, Saraswati nainchatya sulsulyan, Upsali basamchi Konkani, Hazara vorsacha sulsulyan, Surveli basamchi Konkani, Konkani-no, mogacha Konkani-no, Sadans motint dorat, Kai tumi paulyari somsaran, Konkani so mog kara. Konkani-no, mogacha Konkani-no, Sadans motint dorat, Kai tumi paulyari somsaran, Konkani so mog kara. Konkani so mog kara. Biberin guru viola vinasani richel Konkani che de geet agas tumi gaon karyak survat dilya katir ani hangasar aicha disa amar Konkani solo na illya vater ami ek suknya na dharma rejes kityak patlya tyasa 12 varshani kiten kela Konkani ek ya amar Konkani patra taun munami jana samkasa dekono hangasar prastavik ulop Amar Konkani solo na illya vater cher suknya na dar kachak mana dek bap Dr. Melwyn Pinto jesa sampadak amar Konkani amche mukar e suknya na dar atan dovarta Sumistang, portul e poti, morosakal makta, ani amar Konkani point kite asa, tiavishi, motviana, e canadar galung hangasar, sakali e canadar galung cu amar pekshita. Amar Konkani vishi, tumce pe kisar tauzan anka kalita samun, am somzat an tariki, mukli point kite asa, tiavishi, ca e ca tore sangti sangonki amar sheta. E cazarashi, 78 ಇಸ್ವೆಂತ ಆರ್ಟ್ಸನ್ ಜೆಜುವಿತ್ ಇಟಲಿ ಅನಿ ಇತರ ದೇಶಂತಾವನು ಮಂಗಳೂರಾಗ ಪೌಲೆ ಅನಿ ತಾನಿ ಆರಂಭಕಲ ಸಂಸ್ಥೆ ಜಾವನ ಸಾ ಸಾನ್ಲೂಯಿಸ್ ಕಾಲೇಜಿಸ್ ಸಂಸೋ ಅನಿ ತಂಚೆ ಪೈಕಿ ಏಕ ವಿಶೇಷ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಸುಲ್ಲೋ ತೋ ಜಾವನ ಸಾ ಫಾದರ್ ಆಂಜೆಲೋ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸಾವೇರ್ ಮಾಫೆ Konkani ಭಾಷೆ ವಿಷಯ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ವಿಷಯ ತಚಿ ಪೈಸಾ ದಿಸ್ಟಸ್ ಅಮರ್ Konkani ಜರ್ನಲ್ ಸುರುವಾತುಂಕು ಕಾರಣ ಮುನ್ ಸಂಗಜೈ ಫಾದರ್ ಆಂಜೆಲೋ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸಾವೇರ್ ಮಾಫೆನ್ Konkani ಶಿವೈ ತುಳು ಕನ್ನಡ ಸಂಸ್ಕೃತ ಮಗಿರ ತಕ ಕೇರಳಕ್ಕೆ ದರ್ಲ ತೆವಳ್ಳ ತಾನೆ ಮಲಯಾಳಂ ಭಾಷೆ ತೋ ಸಿಕ್ಲೋ ಮಾತ್ರ ತಮಿಳ್ ಭಾಷೆ ಸಿಕ್ಲೋ ಅನೇಕ ದರಾಶಿ ಐಶಾನಿ ತೀನ್ವ್ಯ ವರ್ಷ ಮಂಗಳೂರಿ Konkani ಪ್ರಥಮ ಜಾವನಾಸ್ತಿ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ Konkani ಅನಿ Konkani ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಶಬ್ದ ಕೋಸ ತಾನೆ ಬರೋನ್ ಕಡ್ಲಿ ದೋನ್ ಡಿಕ್ಷನರಿ ತಾನೆ ತ್ಯಾ ವರ್ಷ ಬರೋಲು ತಜ ಉಪರಾಂತ 1008 ಅನಿ ದೋನ್ ಇಸ್ವೆಂತ ಚಪುನೈಲು ವ್ಯಾಕರಣ ಪುಸ್ತಕ ತಾನೆ ತೋ ಮಾಸ ದೊರ್ವಡೆಯನ್ ಬರಲು ದಲರಿ ಏಕದರೈಶಿ ನೋವದನಿ ದೋನಿ ಸ್ವೆಂತ ಉತ್ತಿ ಮಾನವಳಿಚಿ ಸುಧಾರಿತ ವೃತ್ತಿಯನಿ ತಕ್ಕತಾನೆ Konkani ದಾನಂದ್ಲೋ ಸುಬಿತ್ ಸುಂದರ್ ತಾಳೋ ಮುಣೋನು ನಾವುದಿಲೆ ಅನಿ ಹೋಯಿ ಚಪುನೈಲು ಸಂಸ್ಥೆಚಿ ಲೈಬ್ರರಿ ಕಿತ್ಯಾಸ ವಸ್ಪಗರ್ ಕಿತ್ಯಾಸ ತಚ್ಚ ನಾವಾರ ಆಮಿ ತಿ ಬೆಟೈಲಿ ಜಾವನ ಸಹ ಮಾನದಿಕ ಅಂಜಲ ಮಾಫೇಚ ಮಾನಾಕ ತಿ ಬೆಟೈಲ ಸಾನ್ಲೂಯಿಸ್ ಕಾಲೇಜ್ ಸ್ಥಾಪನೆ ಜಲ್ಲೆ ತಾವನು ಜಜುವಿತಾನಿ Konkani ಬಸೇಚ ಅಧ್ಯಯನಕ್ಕೆ ವಿವಿಧ ಕಾಳಾರ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ದೇವನು ತಿಚ ವಾಡವಳಿಕೆ ದೇಣಗಿದಿಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಮಾಫೈನ್ ಕೆಲ್ಯ Konkani ಬಸೇಚ ವಾಡವಳಿ ಚಸ್ ಮೆಟಾನಿ ಮುಖರ್ ಸೊರೋನು ಆಪ್ಲ ಶಂಬೋರ್ ವಸಂಚ ಜುಬ್ಲೆ ವಾಡಸಜಿ ಕಾಣಿಗೆ ಜಾವನು 1980 ಸ್ವೆಂತ Konkani ಸಂಸ್ಥೋ ಸ್ಥಾಪನ್ ಕೆಲ್ಲೋ ಜಾವನ ಸಹ ಮಳರಾತ ಸಾಳಿಸನಿ ದೋನ್ ವರ್ಷ ಜಾಲಿ ಅತಾ Konkani ಭಾಷೆ ಅನಿ ಸಾಹಿತ್ಯಚ ಉದರ್ಕದ ಗತಿರ್ ಕಿತೆ ಸೋರ್ವೋ ಅಮರ್ Konkani ಕೆಲಾ ಮೋನು ಪೊಳಿತ ಗೆಲಾರ ಸಾಮಾಜಿ Konkani ಲೋಕಜಿ ಸಾಮಾಜಿಕ ಅನಿ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಹಿತ ಸಂಬಂಧಚಿ ವಾಡವಳು ಸಂಸ್ಥೆಚೆ ಉದ್ದೇಶ ಜಾವನಸಲ್ಲೆ ಹೆ ಉದ್ದೇಶ ಕಾರ್ಯರೂಪ ಖರ್ಚಿ ಧೋರಣ ಯೋಜನಾ ಅನಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಸ್ತುವಾಸಲಿ ದಕ್ಲ್ಯಾಕ ಬಾಸ್ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಸಂಸೋದ್ Konkani ಬೋಲಿ ಮೋದೆ ಸಾಮರಸ್ಯ ಹರ್ಚೆ ಸಮ್ಮೇಳ ಜಮಾತಿ ಸಭಾ ಪ್ರದರ್ಶನ ಇತ್ಯಾದಿ ಮಾನೂನ್ ಹರ್ಚೆ ಪುಸ್ತಕಾಲಯ ವಸ್ಪ ಗರ್ಸಲೋಂಚೆ ಇತ್ಯಾದಿ ಜಾವನಸಲ್ಲೆ ಧ್ಯೇಯಿ Konkani ಸಂಸ್ಥೆಚೆ ತಶೆನ್ಸ ಅಮರ್ Konkani-ಚೆ Konkani ಸಂಸ್ಥೆಚ ಬುಕ ವಳೆರೆಂತ ಕಿತೆನ್ ಸೋರ್ ಆಸ ಮುನಾಮಿ ಪೊಳೋನ್ ಗೆಲಾರ ತೈಸರ್ ಚರಿತ್ರ ಆಸಾತ್ ಸಂಶೋಧಿತ ವಿಷಯ ವಾಕ್ಸರಿ ಶಬ್ದ ಕೋಶ ವ್ಯಾಕರಣ ಭಾಷಾಶಾಸ್ತ್ರ ಲೋಕ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಗದ್ಯ ಕಾವ್ಯ ಧಾರ್ಮಿಕ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಬಂಧಲೆ ಲಗ್ಭಗ 10,000 ಚಕಿ ಸರಿತ್ ಬುಕ್ ಅಮ್ಚಾ ಲೈಬ್ರರಿ ಆಸಾತ್ ತಿಲ್ಲ ಮಾತ್ರ ನೈ
साधारण 2000 नेमळ्या अंक्यांचे म्हळ्यार कितें मॅगझिन्स कोंकणीन देतात हांगाची जावं या गोंयची जावं हे सर्व आमी सांगता जोमून दवरल्यात जोगून दवरल्यात कित्याक कोणी संशोधन करचे असल्यार या रिसर्च करचे असल्यार तांकां हे गरजेचे पडटात. कोंकणी अध्ययन संशोधन चलयतल्यांक हो संस्थो खंडीत संपल मूल संस्थो जातलो. आनी आमचे कडेन आसली ती अवली एक कृती जावन आसा फादर थॉमस स्टिव्हन्स हांणी बरयल्ली ख्रिस्त पुराणाची एक हात प्रती हांगासर सांबाळून दवरल्या. जर तुम्ही पिंतरून पळयल्यार 1614 इसवेची ती एक कृती जावन आसा ती अजून आमच्या संगता जोगून दवरली आसा मोलादीक कृती. मात्र न्ही कोंकणी भाषेच्या वाडावळेक गेल्ले योजना प्रकार कोंकणी संस्थान कोंकणीतल्या फामाद लेखकांचे मौल्यभरीत 26 ग्रंथ विविध काळार प्रकट केल्यात. आणि अमर कोंकणी आरंभ झाले जावन आसा 1980 इसवेंत संस्था आरंभ झालो जाल्यार 1980 आणि 1 इसवेंत अमर कोंकणी षण्मासीक आरंभ झाले. आणि कित्या कित्या आरंभ केले म्हणल्यार विशेष करून कोंकणीत जर्नलां नातली संशोध करूंक जर्नलां नातली त्या खातीर तो एक उद्देश दवर न्हू त्या वर्सा म्हळ्यार कोंकणी संस्था आरंभ झाल्या दुसऱ्याच वर्सा अमर कोंकणी षण्मासीक पत्र आरंभ झाले. गावांतल्या आणि परगावांतल्या पूर्विल्या आणि आर्विल्या कोंकणी समाजा मध्ये जागरणाचे चळवळीचे संपर्क संवहनाचे माध्यम जावच्या उद्देशान आरंभार कानडी आरंभार थावनूच कानडी आणि देवनागरी या सगळ्या कोंकणी संस्थांत असलेल्या नेमाळ्यांपैकी एकच एक पत्र जावन आसा जे दोन लिपींनी अजून प्रगट जाता. पहिल्या अंक्या थावनूच खळनासतना आज म्हणून सर दोनी लिपींनी हे आम्ही प्रकटीत करणंच आसा. आणि कोणे पुरा आचे संपादक पण सल्यान म्हणून पळयल्यार श्री विजय पी सल्डाना प्रोफेसर आल्बन कस्तेलिनो श्री एडविन जी डी सोझा आज हंगा आमच्या संगता ते आसात प्रोफेसर बेनेट पिंटो फादर स्टॅनी डी सोझा एव्हिन लोबो फादर स्विबर्ट डी सिल्वा आणि 76 अंक्यांनी वळून आयिल्ले साहित्य या कोंकणी अमर कोंकणी आसा आणि 77 अंको कितें आसा तो आमी तयार करच्या वाटेर आसा. हे जावन आसत अमर कोंकणी षण्मासिकाचे संपादक खंयच्या खंयच्या वर्सा त्यांनी संपादन केला म्हणून पळोवन गेल्यार हांगा रेडविन बाबा आसा 38 वर्सां म्हळ्यार 35 अंके तांणी काडिल्ले जावन आसात. 35 अंके म्हळ्यार लगभग अर्ध्याचे अर्धे अंके एडविन बाबाच्या संपादकपणार ते भायर आयला ते आमकां वडा संतोषाची आणि अभिमानाची गजाल. पहिलो संपादक जावन आसलो श्री विजय पी सल्डाना. या विशाल कोंकणातल्या हरेकल्याक देशान जावं परदेशान जावं आपली मायभास कोंकणी म्हणून मानतल्या हरेकल्याक आमचे वंदन म्हणल्या गंभीर उतरांनी पहिलो अमर कोंकणी अंक्यार संपादक बरोवन अमर कोंकणी षण्मासिकाची बुन्याद खटपार उभारिल्लो संपादक जावन आसा श्री विजय पी सल्डाना. 3.5 वर्सां अमर कोंकणीचे संपादक पण सरयला विजय पीन आरंभाचे 7 अमर कोंकणी अंके परगटल्यात तो जावन आसलो पहिलो संपादक. प्रोफेसर आल्बन कास्तेलिनो जावन आसलो दुसरो संपादक तो प्रथम निर्देशक जावन आसलो आमच्या कोंकणी संस्थेचो आणि विजय पी सल्डाना सांगतास खांदा खांद देऊन वावुरलो जावन आसा प्रोफेसर आल्बन कास्तेलिनो. ताज्या उपरांत 5 वर्सां कोंकणी संस्थेंत वावुरून मुंदरसून अमर कोंकणी पत्राचे सुंकान आपल्या खांदार घेतस लांब अवधीक अमर कोंकणीचे संपादक जावन 15 अंके संपादन करून आपली छाती प्रोफेसर आल्बन कास्तेलिनो हाणें दाखयली जावन आसा. त्या उपरांत जावन आसा मान मनीस एडविन जी डी सोझा हांवें सांगले बरी 35 अंके ताणें काडिल्ले जावन आसात. 2 अवधीक ताणें अमर कोंकणी षण्मासीक पत्राचे सुंकान हातीं घेतलां. मात्र न्ही येदोळ पायस जाल्या 76 अंक्यांपैकी 35 अंक्यांचे संपादक पण तांणी सांभाळला. प्रोफेसर बेनेट पिंटो आमच्या कॉमर्स डिपार्टमेंटांत शिकयतालो आणि इन्स्टिट्यूट ऑफ कार्यकारी डिरेक्टर जावन आसलो आणि अमर कोंकणीक तुमच्या बेसावांनी बरा अमर कोंकणीक तुमच्या वर्गणींनी बरा म्हणल्या उल्यान 38 अंक्याचे संपादक ही अखेर केल्लो बेनेट आपल्या संपादकपणाचेर 4 अमर कोंकणी अंको तयार करीत असताना अचानक देवदिन झालो तसे म्हणजे ताणें 4 अंके भायर हाडिले जावन आसात. ताज्या उपरांत मनेस्त बेनेट पिंटो औचित्य अंतरताना फादर जेरोम स्टॅनी डिसोझा प्रस्तुत ते जेजवीत भारतीय जेजवीतांचे ते वडील जावन आसात डेलींत आसात ते जावन आसले निर्देशक संस्थेचे निर्देशक आणि अमर कोंकणीचे संपादक. तांणी 2 अंक्यांचे संपादक पण सोलोवन कोंकणी संस्थाक तांच्या तांके भितरली उत्तीम सेवा दिल्या म्हणा जाय. ताचे उपरांत आसले फादर एव्हिन लोबो तेही प्रिन्सिपल जावन आसले आमच्या कॉलेजीचे आणि अमर कोंकणी षण्मासीक पत्रिकेचे संपादक जावन तांणी कोंकणी भाषेचो ध्वज उंच उबोवंक उमेदीन ते वावुरल्यात. तांच्या अवधेंत 6 अंके तांणी प्रकट केल्ले जावन आसात. आणि ताच्या उपरांत फादर श्रीमंत डी सिल्वा तेही या संस्थेचे प्रिन्सिपल जावन आसले आणि तांणी 1 अंको
संपादक फोन केला आणि त्याच्या उपरांत परत एडविन जी एफ डिसोजा हानी अमर कॉंग्रेशन मासिक पत्राचे संपादक जाऊन 11 वर्षां वावरू केला आणि प्रस्तुत हांव 2018 इसवेतावन अमर कोंगडेचे संपादक पण सोलवन आसा. आता अमर कोंगडेच्या या पत्रांत कोणे पुरा बरयला, कोण सगळे आसात म्हण पळयल्यार व्हड व्हड विद्वांसांनी ह्या पत्रांत बरयलां, संशोधीक पत्रां बरयल्यांत, संशोधीक लेखनां बरयल्यांत. प्रोफेसर देवदीन विल्यम मार्ता, डॉक्टर प्रताप नायक, चंद्रकांत केणी, बी बी बाळिगा, फादर प्रशांत मार्ता, डॉक्टर एडवर्ड नोरोना, डॉक्टर रॉकी मिरांदा, डॉक्टर फादर रिचर्ड रेगो, देवदीन डॉक्टर मनोहर सरदेसाई, डॉक्टर किरण बुडकुले, डॉक्टर सुनीताबाई कोची, डॉक्टर जयंती नायक, डॉक्टर चंद्रलेखन डिसोजा तिनेही लेखनां बरयल्यांत. ही सर्वां आमच्या अमर कोंकणी पत्रांत बरोवन आसात, आमकां व्हडा अभिमानाची गजाल. प्रकट जाल्ल्या साहित्याचेर एक नदर गेल्यार हांगा कोंकणीच्या विविध बोलींचे समुदायाक लक्षी जाल्ली संशोध लेखनां मेळटात. मंगळुरी कोंकणी संस्कृती, कुडमी भास संस्कृती, गौड सारस्वत बोली आणि संस्कृती, गोंयचे साहित्य, भास आणि संस्कृती इत्यादी सर विषयां वयर लेखनां आमकां हांगासर पळोवंक मेळटात. कोंकणीत प्रकट जाल्ल्या अव्वल कृत्यां विशीं विमर्श साहित्य अमर कोंकणींत पळोवंक मेळटा. थोड्या तेंपाक श्रीमती ग्लॅडीस रेगो कोंकणींत प्रकट जावच्या हेर बुकांची माहीत अमर कोंकणींत दिताली. सद्याक थोड्या कारणांक लागून ती रावयल्या. दोन लिपीन अमर कोंकणी प्रकट जाता जाल्ल्यान गोंय आनी कर्नाटका मदल्या कोंकणी मध्ये सामरस्य आनी एकवट हाडचेतय ह्या जर्नलान कांय थोडी देणगी दिल्या म्हणून आम्ही खंडीत समजता. प्रस्तुत अमर कोंकणी वेबसाईट तयार झाल्या, त्याच्या विशयान तुमकां सडीत माहीत उपरांत मेळटली. आणि ह्या वेबसाईट इन चार लिपींनी कोंकणींतले साहित्य थंयसर वाचूंक तशेंच व्हिडिओ रुपारी मेळटले. अमर कोंकणीक आरएनआय नंबर हाडचे प्रक्रियेत काय जारी आसा, ती अंतीम हंतर आसा. आणि आरएनआय नंबर आमकां मेळ्ळ्या उपरांत खंडीत आयएसबीएन नंबरही जोडचे विशीं आमी काम करतले. हांव ताचे की सड करन मोगाचे न्हू कोंकणी भास संस्कृती आणि साहित्या विशीं आणखी सडीत गुणायचो संसद करन लेखना प्रकट करचे मात्र नाही असता त्या दिशी तरबेती आणि कामासाळाय चलतली. हक्का आम्हा सर्वांचो, तुमच्या सर्वांचो आम्ही सहकार आशेता. इथे सांगल्या उपरांत अंगमोरे कोंकणी विषयांत वेगवेगळे मान मनीस किती म्हणतात म्हणून आम्ही सोदून गेल्यार एक दोन बाईट्स आम्ही खाण गेल्यात, ते किती सांगतात ते आम्ही आता पळूया. नमस्कार, हांव डॉक्टर पूर्णानंद चारी गोवा सावन. म्हाका खूप अभिमान आणि खुशी जाता अमर कोंकणीच्या या मंदिरांत हांव हांगा आसा. आमचे वडिलांचे जाणट्यांचे दायज आमची कोंकणी भास, कोंकणी समाज, कोंकणी संस्कृताय ह्या तिनूय घटकांक आणि शिक्षण ह्या चार घटकांक एकठांय बांदून दवरून सुमार 40 वर्सां मायज सरली आणि आज एक गुणात्मक दर्जो प्राप्त जाल्ले संशोधनाच्या मळार, साहित्याच्या मळार आणि कोश मळार खास करून आमकां आधार जावपा सारखो एक महत्वाचे आमचो संशोधन पत्रिका म्हटल्यार ही अमर कोंकणी. म्हाका अभिमान भोगता अमर कोंकणी. आज कितली वर्सां अमर कोंकणीच्या झाडवणदारांनी, संपादकांनी, ते भायर रचना म्हणून भायर उजवाडा घेवपा खातीर जे तकस घेता, त्रास काडटात, त्या सगळ्यांक म्हजो खरेंच नमस्कार आसा. कारण खंयची गजाल सुरू करप सोंपें, पूण सातत्यान कन्सिस्टंटली दवरप, चालू दवरप आनी फक्त मंगळुरांतूच न्हय तर वेगवेगळ्या सुवातार कोंकणी मनीस शिपडून पडला. थंय थंय मेरेन अमर कोंकणी पावप आनी आमची कोंकणी अमर दवरप, आमचो कोंकणीचो उलोव अमर दवरप वो हांवेंच ह्या पुस्तकान बाळगिला. देखून तांचे आतां मेरेन सरून गेल्ले संपादक, उपसंपादक, लेखक आणि या इन्स्टिट्युशन प्रकाशक म्हणून हांव तांकां सलाम करतां आणि तुमकां सगळ्यांक या अमर कोंकणी तुमचे पद्धतीन हातभार लावचो म्हणून मागता. शुभचिंतन अमर कोंकणी. नमस्कार, हांव सुशांत नायक, सरकारी महाविद्यालय केप्यां हांगा कोंकणी विशय शिकयतां. हांव पीएचडी करता आणि ताचे खातीर साबार ग्रंथालयांक, साबार कोंकणी संस्थांक भेट दिवची पडटा आनी हांव ती दीत आयलां. आयज म्हाका ह्या मंगळूरच्या एलोसीस वाठारांतल्या कोंकणी संस्थेन येवपाचो योग मेळ्ळो आनी हें म्हाजें हांव खऱ्यांनी भाग्य समजता. आयज कोंकणी मळार वेगवेगळ्यो संस्था वेगवेगळी नेमाळी उजवाडायतात, तातूंतलेंच एक नामनेचें आनी जैतिवंत अशें नेमाळें म्हणल्यार अमर कोंकणी. आयज विद्यार्थ्यांक खरें म्हणल्यार अशे तरेच्या
ह्या नेमाळ्यांची खूप गरज असा आणि अमर कोकणी फाटल्या 40 वर्षा सावन या नेमाळ्यांच्या मळार सातत्यान वावर करत आला आणि हे अमर कोकणी जैतिवंतपणान मुखार व्हरता. आमकां गरज असा ती ह्या अमर कोकणी खातीर आमचे वतीन आमचे परीन जाता तितलो वावर करून जाता तितले रिसर्च करून ताका मुखार व्हरपाची. आमी जाता तितलो यत्न करतले ह्या अमर कोकणीक मुखार व्हरपाक. खरेंच ह्या अमर कोकणीच्या निमतान तुमी कोकणी खातीर जी सेवा करतात जो वावर करतात तो खरोच तोखणायचो. तुमी कोकणी भास कोकणी संस्कृताय कोकणी समाज आणि कोकणी साहित्य अशे पद्धतीन जिथे दवरतात जिवे दवरतात टटटकीत दवरतात हाजे मुखार तुम्ही ते तशेच दवरतले आणि ते खातीर आमचे वतीन तुमकां जितलो आदार दिवपाक जातलो तितलो आमी मुजरत घेतले. ताजे खातीर ह्या अमर कोकणीक फुडाराक जैतिवंत अशें यश हांव घेता. देव बरें करूं. चलून आयिल्ल्या त्या वाटेर पाटी परतून दिश्ट लायली तर थंयसर कसल्ली बलिश्ट मेटा आमकां सदांनीच मजवान आसतना दिसतात. तर ह्या घडये आमकां अमर कोंकणी चलून आयिल्ल्या वाटेर परत पाटी वेल्ल्या खातीर मनादीक दोतोर मेलबिन पिंटो जी आसा तांकां मोगासो हांव उपकार भावडणो तुमच्या दोंथाळ्यांचो आवाज आशेता. रित्या वेदीर कितली कदेल आसूं दी ती निर्जीव वस्त तशी आमकां भोगता. जेदना मान मनशां त्या कदेलार आपली बसका घेतात त्या कदेलांक जीव येता आनी त्या वेदीकी सोबा येता. देखून उलो दिता मनादीक बाप मेलबिन पिंटो जेसा संपादक तुमचे लागी आमच्या मान मनशांक या वेदीची सोबाय दिवच्याक तांकां आपोवन हाडच्याक उलो आसा. आमचे मुखेल सयरे डॉक्टर कस्तुरी मोहन पाय, मानाचे सयरे दोतोर प्रवीण मार्टीस जेसा प्रिंसिपल सालोवीस कॉलेज, दोतोर चंद्रलेखा डी सोजा, मनेस्त एडविन जे एफ डी सोजा आनी कार्याचे अध्यक्ष मनादीक बाप मेलबिन पिंटो, रेक्टर सालोवीस शिकपा संस्थे हांकां तुमी वेदीक आपोवन हाडीचे म्हूण हांव उलो दिता. दोनगट्ट ताळयांचो आवाज आमचो सुविस्त स्वामी दिव्या आनी तांकां मोगान ह्या वेदीक येवकार पटोवया. देव बरें करूं मनादेक दोतोर मेलबिन पिंटो जेसा आमच्या मान मनशांक वेदीची सुबायाची वार्ता केल्ल्या खातीर आपले आयच्या दिसा आमच्या सुमेस्तांक बऱ्या उतरान स्वागत करच्याक मनेस्तीन फ्लोरा कॅस्टेलिनो आतां सुटसुटीत मनोभवांत आयती आसा. अमर कोंकणी संपादकी मंडळीचो संदो तिका मुखार आपयता. देव बरो दीस दिव सर्वांक मोगाचेनो. अमर कोंकणी संशोधीत पत्र फाटल्या 42 वर्सां धांवन नित्य निरंतरी परगट जावचे एक कसली एक षणमासे कोंकणी पत्र म्हळ्यार कसलीच सूख जावची ना. 2021 वर्साक संदेशा प्रतिश्ठानाच्या प्रशस्तीकी योग्य जाला आनी आज हो संभ्रम आचरसूंक आमी सर्वां एका मानचीये पोंदा एकठांय जाल्ले आसा. सर्वांक घनान आनी मनान येवकार मागोंक हांव आयती जाल्या. आज आमकां संघात दितात मुखेल सेरे जावन दोतोर कस्तुरी मोहन पाय. वृत्तेन दोतोर जाल्यारी कोंकणी मोगी आनी कोंकणी इस्कॉलांनी हाडोंक पॅनकार्ड बांदिल्ल्या पैकी दोतोर मोहन पाय एकले जावन आसात. आनी प्रस्तुत तांणी सलोवच्या हर एका इस्कॉलांनी कोंकणी दुसरी भास जावन शिकयतात. डॉक्टर तुमकां सांत लुईस कॉलेजीच्या कोंकणी संस्थे तर्फेन घनासो आनी मानसो स्वागत पाठयता. हांव विनंती करता फादर मेलविन पिंटो रेक्टर आमच्या संस्थेचे त्यांनी डॉक्टर मोहन पाय फुलां तुरो देऊन मान करचा. आयच्या दिसा मुखेल उलोवपी जावन दोतोर चंद्रलेखा डी सोजा गोंयांत हांव आमचे संगी आसात जी कोंकणींत संशोध लेखनाची गरज आनी अवकाश म्हळ्यार विशयाचेर आपली विचार मंडन करतली. गोवा विश्वविद्यालयांत हांव निवृत्ती जाल्ले प्रोफेसर सबार शेतांनी तिणें वावर केला. विशेष जावन हिंदी कोंकणी तर्जन कार्यांत ती मेतेर जाल्या. हांव विनंती करता आमच्या विद्यासंस्थेचे प्रांशुपाल मनादीक बाब प्रवीण मार्टीस एसजे तुम्ही फुलां तुरो देऊन डॉक्टर चंद्रलेखा मनाचे सेरे मनादीक बाप दोतोर प्रवीण मार्टीस एसजे आमचे संगी कोंकणी कार्याक सदांच काळ जमानात हजर जावचे मुखेली. आज तांच्या नेतृत्व काल तांच्या हजरपणार हे कार्य सोपते आसा. स्वागत कार्याचे अध्यक्ष मनादीक बाप मेलविन पिंटो एसजे. आज आम्ही सर सांत लुईस विद्यासंस्थेची सर
तुम्ही आम्ही सक्कर सांगता म्हण रेक्टर बापांक ऐकूंक आम्ही ऐतिहास रेक्टर बापानो तुमका स्वागत आयच्या दिसा एक व्यक्तीक हांवें प्रत्येक तरान अकरेक तुमका ओळख दिवच्या खातीर दवरले आसा ते जावन आसात मानेस्त एडविन जे एफ डिसोजा तांकां अकरेक दवरला कित्याक म्हळ्यार तांणी येना म्हण सांगून आज ते हांगासर पावल्यात भोव संतोशाची गजाल देखून पळया काळें बंगार केंद्र साहित्य अकादमीचे प्रशस्ती विजेते आमच्या समोर आसात तांकां आम्ही कितल्या पळयल्या रे आज संतोषान आसात म्हणटाना म्हाका एक वरती धादोसकाय तांकां एक स्वागत हांव विनंती करता फादर मेलविन आमचे संपादक प्रस्तुत संपादक तांणी माजी संपादकाक फुलां तुरो दिवन सन्मान करती आसात देखून एक जोरान एक काल्याचो शुअर दिला देव बरें करूं तुमकां कोंकणी संस्थेचे नवीन रुवारी मनादीक बाब मेलविन पिंटो एसजे हांगासर आसात तांकां हांव नवीन म्हणलें सोब्द कित्याक घालते हांगे म्हण तुमकां एक पडच्या गज जाप जावंक पुरो कित्याक म्हळ्यार कालच्या दिसात तांकां मंगळूर विश्वविद्यानिलयांत हांव रिसर्च गायड म्हण सांगून अधिकृत तरान परवानगी दिल्या आनी आपले आज आयच्या दिसा कोंकणी संस्थेचे ते तर्फेन ते कार्यक्रम सोलोन आसा ते संसदेच्या वयरत हे काकताळी म्हण चेंगी या तांणी करच्या वावराक मेळिल्लो मान म्हण लेखसोगी हाचे वयर एक संसद आमी हे कार्य जाल्या प्रसले आ तुम्ही सकाळ सांगता मॅडम आमर कोंकणी संसद संस्कृतीचे पौंश अंके कार्याचो संयोजक मानेस्त जोकिम पिंटो आणि त्याच्या इतर संपादकीय मंडळीकी हांव स्वागत म्हणता तशेंच हांगासर जमल्या सर कोंकणी प्रेमी प्रत्येक तरान हांव एक एकल्या चिंत नांवां काडची जाल्यारय नांवां काडचे पडटात मानेस्त एडी नेटो मानेस्त डेव्हिड डिसोजा वा मंजू ते आमचे कॉलेजीचे रजिस्ट्रार आसात डॉक्टर ऑल्विन डेसा तशेंच आमचे कॉलेजीचे पीआरओ आसात तशेंच आमचे डॉक्टर रिचर्ड पिंटो आसात आयवन पिंटो आसात ते अप्रूव जाल्यार कोंकणी संस्थेक येतात कोंकणी एक पाड तापुडचें काम आदी तावन करत आसले आतां कॉलेजीच्या भायर आसात जाल्यार ते तावनी तापुडचें काम करूंक आज हांगासर हाजर आसात आमच्या सांगात एच आर वाळवा आसात प्रेम मॉरस आसात एडवर्ड आसात तशें गीता माई आसात ती जाल्यार कोंकणी कार्यक्रमाक आमच्या ती जाल्यार केदाळी येवची आमची मोगाची कोंकणी भाशा मंडळा तावन आनी रिप्रेझेंट केदाळी करची ती आमच्या सांगात आसा सगळ्यांक आतां आनी लिस्ट लांब जाल्यार कुठल्या म्हाका दवंडयतात हांगा देखून सगळ्यांक एकाच सुत्रान गनासो आनी मोगासो स्वागत पटोवन म्हजी उतरां अखेर करता देव बरें करूं उतरांचे उपकारान म्हाया मोगाचो स्वागत दिल्या बाय फ्लोरा कॅस्टेलिनो तुकाय मोगाचो स्वागत म्हणटा तुज्या उतरांक मान बगयता दोन थाळी आसा वास्तिकाय आमी दिवी असो मेजता अमर कोंकणी पवनशाव्या पावंडो उतरोवन सव्वे सत्तराव्या पावंड्याक आतां पावता जाल्यार ती एक आमी उजवाडाक सरी करवेत या दिव्याक सरी करवेत देखूनच आज आमी पांच पंट्यांचो थंयसर दिवो पळयता कित्याक एक बरोवपी बरयता जाल्यार तो उजवाड म्हणटा आनी उजवाडा संगीत आमचें जिवीत सुरू करता तीन तेरी उजवाडाचो एक संकेत जावन आसा देखून हांव उलो दिता हांगासर आसच्या ह्या कार्याक उजवाडा संगी आमी सुरवात करया कार्याचें उक्तावण करया डॉक्टर कस्तुरी मोहन पाय अध्यक्ष कर्नाटक कोंकणी शिक्षण संस्थे संघ मंगळूर संगतस वेदी वयले सर्व आमचे घनाचे आनी मनाचे सैरे ताका सांगात दितात ही पंटी चलयतना उजवाड हांगासर आमी सुरवात थाना देखून मोगाचेनो आमच्या हातांतलो इल्लो आवाज उठोवन दी आमी बरें आशेव्या साहित्य म्हणल्या उजवाडान आनीक मुखार वशया कोंकणी म्हणलो उजवाड आनीक ग्रेस्त करया म्हूण आमी आशेव्या मनेस्त एडविन जे एफ डिसोजा मानाचे सेयरे कार्याचे अध्यक्ष मनादीक बाब मेलविन पिंटो जेसा रेक्टर दोतोर चंद्रलेखा डिसोजा गोंय शहरांत हांव आमच्या मंगळूराक येवन आयच्या दिसा ती संगतस बाप प्रवीण मार्टीस आनी बाप मेलविन पिंटो दोगी जाण सांगता मेळून हय देव बरें करूं दोतोर कस्तुरी मोहन पाय तुज्या मुखेलपणान सर्वे देवयल्या सैर्यांनी संगात देऊन हांगासर ह्या कार्याचें उक्तावण केल्लें आसा मनादीक दोतोर प्रवीण मार्टीस जी आसा आनी सालुबीस कॉलेजीचें सुंकान घेतल्या उपरांत प्रांशुपाल जावन हांगासर आमकां हर एक इटिया इटियांनी मातये कणान
अभिवृद्धीत पळोवंक मेळटा. खंयचेय जावं दी, जावं दी कोंकणीचे या इतर शैक्षणीक क्षेत्रांत तांचो पटिंबो दरबस्त आसा. देखून ही कॉलेज आतां उंचल्या शिकाराक पावत आसा आनी ताका मुखेल कारण जाता तसोच आमचे प्रांशुपाल. देखून अमर कोंकणीच्या प्रकाशकांतावन तांचो संदेश आमी आयकूंक शेता. तुमचे मुखार मनादीक दोतोर प्रवीण मार्टीस जे आसा प्रिंसिपल सालोवीस कॉलेज आपल्या बुगणांनी. मोगाच्यान तुमकां सर्वांक बरो सकाळ मागता. वेदीचेर आसल्या सर्व गण्य व्यक्तीनो आनी वेदी समोर आसल्या सर्व गण्य व्यक्तीनो, कोंकणी संस्थेन परगट केल्या आमार कोंकणी संशोध षण्मासिकाक संदेश प्रशस्ती मेळ्ळी आमकां निजायकी अभिमानाची गजल जावन आसा. ह्या संदर्भी संपादक संपादकी मंडळी तशेंच आमार कोंकणीच्या सर्व बरोवप्यांक वर्गणीदारांक जिनी सान्यांक हांव आज उल्लास पटयता. संपादक फादर मेलविन पिंटो तांणी सांगले प्रमाणे कोंकणी भाशे विशीं, कोंकणी समुदायाच्या संस्कृती विशीं, विविध बोली विशीं विस्तार माहिती बरीत संशोध लेखनां आमार कोंकणींत परगट जाल्यान. ही लेखनां एका भाशेच्या वाडावळीक आनी ग्रेस्तकायेक भोस गरजेची जावन आसात. तुमी जर गुमान दिवन पळयल्यात जाल्यार संशोध लेखनां बरयणार तांची लेखनां इंग्लीश भाशेंत फायस करूंक आशेवचें पळोवंक मेळटा. ही वर्ड संवसारभर विस्तारल्या. एका काळार संशोधक फ्रेंच तशेंच जर्मन आनी ताचे की पुर्वी लॅटीन भाशेंत संशोध लेखनां परगट आशेतले. पूण जागतीक झुजा उपरांत हे ट्रेंड म्हणयेत बदल्ले आनी आज संशोध लेखनाचो मुखेल वांटो इंग्लीश भाशेंत परगट जाता. हे हांव कित्याक म्हणटा म्हळ्यार आज कोंकणींत एक संशोध नेमाळे चलोवचें तितले सलीस न्ही. आमकां कोंकणींत संशोध लेखनां मेळोवंक भोव त्रास जातात. फाटल्या अंक्यांनी तुमी पळयल्या जाल्यार आमार कोंकणीच्या हर अंक्यांत एक लेखान इंग्लीश भाशेंत हांव तर्जन केल्लें आसता. फाटल्या संख्यांत कोंकणीच्या व्याकरणा विशीं फायस जाल्ले लेखांनी इंग्लिशांत हांव कोंकणीक भाशांतर केल्लें जावन आसा. परिस्थिती अशी आसतना हर अंक्यांत लेखनां फायस करचे खातीर आमी जायत्या लेखकांक संपर्क करचे पडटा. देखून कोंकणी संस्थो आपल्या शिबंदींकी संशोध लेखन बरोवंक सूक्त मार्गदर्शन दिवन तरबेत करता. अशें तरबेत करून आदल्या अंक्यांत मंत्री फेस्ता विशीं जोकीम पिंटोन बरयल्ले संशोधन लेखना विशीं जायते वचप्यांत हांव आमकां बरी अभिप्राय आयकूंक मेळ्ळी. त्या लेखनाच्या आदाराचेर एक मॉक ट्रायल म्हणलो एक व्हिडियो नाटकुळो आमी सादर केलो. ताजे कडेन हांव जोकीम पिंटोक अभिनंदन पटयता. कोंकणी समुदायांत संशोधक मस्त चौकस आसा. जायत्यो आमचे रिती रिवाजी मालगणेतावन देवान आयिल्ल्यो म्हणून आज आमी दोळे दामपून त्यो पळयता. तरी आज ताचो निज अर्थ वा उद्देश आमकां कळीत आसना. सांगूंक गेल्यार रोसाक बसयिल्ल्या व्हंकलेक मावळानंस कित्याक हात धरून नांव कुटयजय. सन्नांक पीठ फुगत दवरतना मडकेचेर कुर्सागुर्त कित्याक काडतात. वा जी एस बी समुदायाच्या काजारांनी उडिदा मुहूर्त म्हणलो संप्रदाय कित्याक बसत आसा. हे विशीं आमच्या युवजनांक मात्र न्ही जाणट्यांकी सारखी माहीत ना. ह्या आचरणा विशीं जाल्यार संस्कृती जावंक पुरो, भास जावंक पुरो, मनशास्त्रीर अशे विविध शेतांनी संशोधक मस्त अवकाश आसा. संशोधक लेखनांची सुरवात युरोपांत सुरवातून आज संसारभर विश्वविद्यालयांनी जाणवाय तयार करची वाट जाल्या. संशोध आनी अध्ययन, रिसर्च आनी स्टडीज हाचे मदे फरक आसा. संशोध नवी जाणवाय गिन्यान सृश्टी करता, ते नवो विचार वा माहेत भायर घालता. सान लुईस कॉलेज न्हय फकत ज्ञान वाणटा बगर ज्ञान उत्पादन करचे दिशेनी कळनासतना वावुरता. देखून कोंकणींत संशोध बरोवपी रसजी म्हणल्या उद्देशान कोंकणी संस्था मार्फत संशोध लेखना बरोवचे विशीं 5 हप्त्यांचे ऑनलायन तरबेत शिबीर आमी सोनोवचेर आसा. आमार कोंकणी संपादक तशेंच खुद्द एक संशोधक मार्गदर्शक जावन आसो दोतोर फादर मेलविन पिंटो ही तरबेती सोडून व्हरतलो. तांकां हांव अभिनंदन पटयतां. आमकां अजून कळीत आसा तो एक रिसर्च गाईड जावन
मंगळूर युनिव्हर्सिटी जाऊन नेमक झाला त्या देखून हा त्यांना अभिनंदन पटेता या संदर्भे संशोध लेखन शिकपा शेतांत तंत्रगिन्यानाच्या अभिवृद्धींत आणि देशाच्या अभिवृद्धींत महत्वाचं पात्र खेळतात देखून संशोध लेखन परगट जाऊनचे आधी त्या त्या विषयांच्या तज्ञतावन ते लेखन तजवीज करून परगट करता झाल्यानं आमकां असल्या एका तज्ञांच्या मंडळीची गरज आसा ह्या दिशेनी चिंता आम्ही आठवून आसा दुसऱ्यान आज कोंकणी संस्थान सलोनच्या कोंकणी पदव्युत्तर डिप्लोमाच्या 26व्या बॅचचे उक्तावण आम्ही करते आसा कोंकणी डिप्लोमाक प्रवेश घेवच्या पहिले एका विद्यार्थीन कोंकणी संस्थेक कॉल करणं विसरले आसा हो डिप्लोमा केल्ल्या विशीं केल्ल्या वरवीं कितें फायदो एका विद्यार्थीन लगभग 2 वर्सां एकीनपणान शिकोवन कांयच फायदो ना तर कोंकणींत उस्तें शिकप शिकचें कित्याक म्हणलें सबाल उदेल्यांत आमकां नावाल ना नव्या शिकपा निती प्रमाणे आमची एनईपी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे भारताच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरींच्या स्वरूपांक समान स्थान मान लाभत म्हण आसा जर तशें जायत तर कोंकणींत उस्तें शिकप शिकिल्ल्यांक कामाची अवकाशी लाभतले म्हणलो आमचो एक भरवसो आदल्या सप्तांत सरकारी दस्तावेजाच्या कोंकणींत कोंकणीक तर्जन करच्या कामाक एक जण जाय म्हणून सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेज दफ्तरांत हांव आमकां कॉल आयिल्ले कोंकणी संस्थेन जायत्या लँग्वेजान कसो एकल्याक तालो सकोवन दिलो असल्या वावराक जायत आसले सूक्त व्यक्ती आमकां मेळची अप्रूप अशें आसतना फुडारांत जर सरकारी कामाचो अवकाश लाभतलो तो व्हड कोंकणींत उस्तें शिकप शिकिल्ले आमकां सार्थक जातलें अशें आनी सर्ती कांय उलयनासतना परत आमार कोंकणी संपादक संपादकी मंडळी तशेंच आमार कोंकणीच्या सर बरोवप्यांक वर्गणीदारांक जिन्य संध्यांक आनी हांगासर जो म्हणल्या आमार कोंकणीच्या सर्व हितैशांक हांव उल्हास पटोवन म्हजी दोन उतरां अखेर करता देव बरें करूं अमर कोंकणीच्या भावांच्या ह्या संभ्रमार अमर उतरां उलोवन आमकां मोलादीक रितीन संदेश दिल्ल्या प्रकाशकाक मनादीक दोतोर प्रवीण मार्टीस जी सांगकां तुमचे नवी म्हजे नवी परत एक भोवटी उतरांचो उपकार भोवरता देव बरें करूं म्हणटा आतां पदव्युत्तर कोंकणी डिप्लोमांत श्रीमती मरिया जेसिंता फोटाडोन इने 79.9% आपडावन तिणें सादन केल्लें आसा देखून मनादीक दोतोर प्रवीण मार्टीस जेसा तांकां आतां डिप्लोमाची सर्टिफिकेट दितात मुखार येवचे मनीसतीन मरिया जेसिंता फोटाडो आनी दोन घट्ट ताळयो तिका आमी दिव्या तिच्या सदना एकोणे 80.9% तिणें आपणायिल्ले आसात तिका अभिनंदन म्हणटा आसतना श्रीमती मरिया जेसिंता फोटाडो तुमी फुडें येवंक जाय तुमची दोन बोगणां आमचे संगी वांटून कान घेवंक जाय वेदीर तशेंच वेदी मुखल्यान सोपच्या सर्व कोंकणी मान व्यक्तींक मान बगोवन तुमकां ह्या दिसाचे शुभाशय पटयता 2019 वर्सा तावन 2 वर्सांच्या अवधेक ह्या सान लुईस कॉलेज कोंकणी संस्थांत म्हाका पदव्युत्तर विद्यार्थी जावन अवकाश लाभलो आनी हांवें अर्जी केल्ल्या वेळार आमच्या घरांत म्हज्या नवऱ्यान तशेंच भुरग्यांनी म्हळें इतलें वर्सां उपरांत तुका शिकोवंक मोन आयलें गी म्हणून जाल्यार हांवें फाटीं सरोंक ना आनी कोंकणी संस्थान म्हाका पदव्युत्तर विद्यार्थी जावन अवकाश दिल्ल्या वेळार ह्या शाळांत म्हाका मस्त अवकाश लाभले ते देखून हांव तुमकां आभार मानतां आनी हांवें आज चेपें घालूं ना चेपें उखलन देव बरें करूं म्हणटा ह्या संस्थेक ते दळा संयोजक जावन आसले मानेस्त गोपाल गौडा आज ते आमचे संगीनांत पूण ताजो उडास ताणें दिल्ली ती मोगाळ सेवा म्हाका ती उडास आसा पदव्युत्तर अध्ययना विशीं हांव थंय आयिल्ल्या वेळार भोव सरळ रितींत ताणें म्हाका समजणी दिली आनी केदाळी ताणें सांगलें आळे आमची ही विशाल लायब्ररी वाचनालय आसा तुवें केदाळे हांगासर येवन
भूकु केदाळे हंगसर तुका लपतात उपलब्ध आसात तुवें येवन हंगसर वासयेत म्हणून ताणें आमकां मार्गदर्शन दिलें. दखल जाल्ल्या तक्षणच हांवें फीस भरले कूडले ताणें म्हाका ताका पूरक जाल्लो नोट्स दिलो आनी ताणें म्हळें हो नोट्स तुका सगळ्या अध्ययनाक पावसो ना हांगासर लायब्ररींत बूक आसात तशेंच विश्व कोंकणी केंद्रांत थंयसर तुका लायब्ररी आसा थंयसरी वचून तुवें बूक आनी रेफर करियेत म्हूण ताणें सांगलें. थोड्याच म्हयन्यांनी तो अंतरलो मस्त दूख भोगलें जाल्यार ताज्या आत्म्याक हांवें मागलें. हाचे उपरांत मानेस्त जोकिम पिंटो कार्यक्रम संयोजक तशेंच मानस्तीन फ्लोरा कॅस्टेलिनो आनी तांचे सांगता आसली मॅडम हांणी पुरा म्हजे गरजो कितें आसात तेदळा ताणी म्हाका दिल्यो. गरज आसची ती साहित माहीत दिवन म्हाका ताणी फूड केला. पद्द्युत्तर आयत हे शिकप आनी अध्ययन हांवें पोंताक पावयलें तर तांचो खंडीत मोठो वावर आसा. तांची साहित माहीत आनी संस्थेचे बूक ते म्हाका खंडीत उपयोगाक पडले. हांव शिरवांच्या एक ग्रामीण प्रदेशांतावन आयिल्ली जावन आसा पूण जल्मल्ली एका शहरांत. देखून ह्या केंद्रांत शिकिल्ल्या मलगड्या विद्यार्थ्यांनी म्हाका कसलोच अवकाश मेळोना या तांचे म्हाका संपर्क जावना या तांचे पूर्वभावी कितें अनुभव आसा तो म्हाका मेळोना या तांचे नोट्स या कसलेच म्हाका संसदीक विशय मेळोनात. हांव एकलेंच आसलें तशें ह्या केंद्रांत शिकिल्ल्या मलगड्यांचे विद्यार्थीचे कसलेच अवकाश म्हाका मेळोना जाल्यारय देवाचेर म्हाका पातयेणी आसली आनी एक छलाबिडादा त्रिविक्रम म्हणटात कन्नडान तशें हांवें प्रयत्न केलें खंडीत जावन हांव पोंताक पावयता म्हणून. तशें जाल्ल्यान नोट्स वाचून कोंकणी भाशा मंडळी उडपी थंयसर आमचे आठव्या वळेरींत कोंकणी भाशेक केदाळा आमी एक चळवळ चलयली त्या चळवळ चलयल्ल्या पैकी हांव एक आसली. हांगासर कोडियाळ डीसी ऑफिसा मुखार आमी चळवळी चलयली आमी धरनीर बसोवन आमी एक दीस थंय करचिल्लो. तशें जाल्ल्यान ह्या कोंकणी भाशे विशयांत म्हाका मस्त अभिमान आसलो आनी केदाळा आमकां कोंकणी भाशेक जीक मेळ्ळी गे खंडी जावन एक ना एक दीस हांव कोंकणी भाशेंत एक पद्युत्तर जोडतली म्हणली म्हाका आशा आसली जाल्यार ती आशा मस्त वर्सा उपरांत मेळ्ळी. कित्याक म्हळ्यार काजार जाल्या उपरांत भुरगीं ल्हान न्हवरो म्हजो गर्लफ्रेंड आसलो म्हाका खंयचेय शिकप करूंक अवकाश थंय नातुल्लो जाल्यार मोना भितर म्हाका एक आशा आसली खंडी जावन हे म्हजे सोपण सान लुवीस कॉलेजीन एक ड्रीम हॅज बिकम ट्रू म्हणयेत तशें म्हाका हो अवकाश ह्या कोंकणी संस्थेन दिला. प्रमुख जावन कोंकणी भास आजकाल आमी विश्व कोंकणी संमेलनांत आयकलां 40 आनी 3 बोलींत आसा म्हणून आनी त्या 40 आनी 3 बोलींत म्हाका 3 बोलींत कोंकणी उलोवंक येता. तुमची केलेस पळय ते म्हाका लायक येता. GSP येता RSP येता 2 बसांत आनी विंगड बोलींत म्हाका उलोवच्याक जाता. ताजे निमित्त म्हाका मस्त जन कोंकणी कोण उलयता ती तांगेली गुर्त आसा ताणें उलयता ती आनी ताणें म्हणटा ती तूं उलयतना तूं क्रिस्तांव म्हण की जायना गो आमची केला म्हण की जत गो म्हणटा ती. सो 5 लिपींत ही भास आमी लिखता ह्या विशीं चडीत ज्ञान जोडलें आनी मुख्य जावन ह्या नोट्सांत भास विज्ञान अक्षरमाला व्याकरण कोंकणी भाशेची चरित्रां कविता कादंबरी काणयो कोंकणी लोकवेद प्रकार कोंकणी नाटक कोंकणी चलनचित्रां आनी आज म्हाका मानेस्त एडविन सराक पळोवन मस्त खुशी जाली. मस्त तांची काणयो हांवें वाचले आनी मस्त अभिमान म्हाका भोगलो असो एक दीस म्हाका मेळात म्हणून हांवें चिंतूंकूच ना. कित्याक म्हळ्यार हांव ग्रामीण प्रदेशांतावन आयिल्लें देखून तांचे काणयो मस्त रुचीक आसल्यो आनी थोडे फावटी म्हज्या घोवाक दिवचे तूं इल्लें वगो राव आनी ही काणी वास म्हणून म्हळ्यार थोडे फावटी हांव रंते नातली ह्या काणयेंत कादंबरी अशी वाचून म्हाका शीत पेज जाल्लें तें गोतू नातलें आनी थोडे फावटी निस्त्याक समा करनाशें हापळ बसचें लोणचें आमलेट करचें तशें बरें जाल्लें म्हज्या जिवनांत. तशें तांचे काणयो मस्त रुचीक आसल्यो. प्रमुख जावन कोंकणी मान व्यक्तींनी
ती दिल्ली ती देणगी समजोनो म्हाका मायभासेचो मोग आज दडतो जाला म्हूण येत. तशें म्हणटाना विल्फीचे तोडी पोदा आमच्या युवा प्रायर आमी गायतेलो केदा म्हळ्यार आय सी वय एम म्हूण आसले आमकां दोदोळा इगर्जंत थंय विल्फीची पोदां गायतेलो. तातूंत एक पोद म्हजे अशें कोंकणी आमची बास कोंकणम सगांव कोंकणा शेरांत आमी कोंगणे जावन आसांव कोंकणी आमची बास कोंकणम सगांव कोंकणा शेरांत आमी कोंगणे जावन आसांव. आनी ही भास म्हाका चड मोगाची कित्याक म्हळ्यार हांगा तीन धर्माची आमी एक जायचे जाल्यार आमची ही भास आमकां लागी हाडटा. आमच्या म्हज्या जल्म घेतला जाग्यार म्हळ्यार प्रदेशांत उडपी उडपी ताव न्हू हांव उडपी सेंट सिसिलीस कॉन्वेंटा कडेन ब्रह्मगिरी आमचें घर म्हजें जल्मल्लें घर आनी थंयसर लागी आनी एक ल्हान गांव आसा केम्मण म्हणून केम्मण हुडे थंयसर गेल्यार सर्व मुस्लीम लोक थंय कोंकणी उलयतात नवायती म्हणून कोंकणी उलयतात. बडकळटणे गेल्यार ती कोंकणी उलयतात आनी हेणे हिंदू लोक तांतून एक चार पांच समुदायाची कोंकणी उलयतात. तशें सगळ्यां कडेन एक अन्योन्य रितीन आसा जे जाल्यार कोंकणी भास म्हाका चड मोगाची जाला आनी कोंकणी भाशे वरवीं हांव खंयच्याय व्यक्तीक एक पिशें करून सोडटा वय कोंकणी भाशेंत उलोव न्हू तांकां पिशें करून सोडटा म्हळ्यार म्हज्या लागी आत्मीयते येता एक आत्मीयते येता तांकां म्हळ्यार ह्या भाशे वरवीं तो बांद घट जाता म्हळ्यार एक संको बनूंक आमी साद जाता. सर्तीक अवधी हांवें करचिली जावन आसा ह्या स्टडीसांत संसदीक विशयांक त्या संसदीक विशयांत सुमार 22 विशय आसले व्हडली एक लिस्ट आसली 22 विशय आसले खंयचेय एक तुवें विन्स येत म्हणून. सो हांव पळयता पळयता मागीर हांवें चिंतले कोंकणी नाटकां आनी चलनचित्रां विशयांत बरया एक संसदीक विशय एक समजणी सोडया म्हणून. म्हाका ल्हानपणार नाटकांत हांव एक्ट करतली पूण इस्कॉलाच्या लेवलार आनी कॉलेजीच्या लेवलार तशेंच आय सी वय मध्ये आसतना इगर्जंत नाटकांत हांवें पात्र काणयतलेलो आसा. चलनचित्राक म्हाका रिचर्ड कॅस्टेलिनो डायरेक्टर आसतना ताणें म्हाका आपयलें बोक्साणे फिल्माक एक पात्र काणूंक पूण हांव वसूं ना कित्याक म्हळ्यार कोण फिल्मांत एक्ट केलां त्या चलयेक मागीर सेरीक येवंक कश्ट म्हणून म्हळ्यार म्हजें चिंता पडलें आनी म्हज्या मम्मीन म्हळें म्हज्या आवयन म्हळें नाका पुता त्या फिल्मांक गिल्मांक नाका कोण कितें काले म्हूण गुत्तू ना तशें हांव वसूं ना पूण जाल्यारय म्हाका एक ऑफर आसलें. ही महेत आनी साहित्यीक आदार जोडूंक हांवें मस्त जाणा कडेन एक संपर्क केला आनी अखेर एक संसदीक विशय अखेर एक येताना थंय लॉकडावन जालें कोवीड लॉकडावन आनी तोडणाक कोवीड लॉकडावन मस्त फायद्याचें जालें तातूंत हांव एकली नशीबवंत कित्याक म्हळ्यार ह्या संसदीक विशय बरयतना हांवें कॉलेजीक रजा काडन संसदीक विशया खातीर रजा काडन खंय खंय वचून हांवें विशय संग्रह करजतले एक घडीत आसले पूण म्हाका काले जालें म्हळ्यार एक रजाय म्हाका कॉलेजीक हांवें दिजे म्हण ना बरोवन दिजे म्हण ना पुरा पुरा सीएल म्हाका ईएल पुरा उरले आनी घरांत बसली आनी घरांत बसून हांवें बरोवंक सुरू केलें आनी बरयता बरयता मस्त पटी जोकीम सराक आनी फ्लोरा मॅडमाक तांचो मेंद कोवचे दितले हांवें फोना केलां वय तशें तांणी काले केलें मस्त जाणांचे म्हाका संपर्काचे नंबरां दिली आनी थोडे पटी म्हाका भोगतलें की हांव आंब्या तावन कुंब्याक उडते आसा म्हणून म्हळ्यार खंयचेगी एकल्या कडेन विसरचें आनी थोडे दिसांनी जाप अनेकलो म्हाका अनेक फिल्माची अनेक नाटकाची दिवनूच आसता त्या देखून आमचे डायनींग टेबलार आसले फोरस्त क्लियर केले आनी थंय पुरा नाटकां आनी कादंबरी आनी खंयचे खंयचे फायल्स आसा तशें केले कोणाचे एक एक फोन आयलो ते खंयचे विशयचे ते फायल ओपन केले कुडले थंय बरोवंक सुरू केले. तशें आमच्या घरांतय मस्त बदलावण म्हज्या स्टडीसा वरवीं जाले म्हणून सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. ह्या कोंकणी नाटका विशीं चलनचित्रा विशीं हांवें अध्ययन करूंक सुरू करतना गोंयच्या डॉक्टर कॉस्मो फेर्नांडीस हातावन कासरगोडच्या कासरगोड चिन्ना म्हण तुमी आयकलां
खंडित जाऊन जीएसपी समुदायक तो चिरपरिचित तो सुमार वर्षा आमच्या शिरवांक एक पोटी आयल्लो म्हाका ते दाळा ताजी परिचय नसली पण म्हाका परिचय असला एकल्या व्यक्तीची ताका चड परिचय असली आणि त्या परिचय असल्या व्यक्ती मुखांतर तांकां आम्ही कॉन्टॅक्ट करून म्हाका ताणी मस्त फिल्मा विशांत आणि नाटका विशांत आणि हेर कोण कलाकार असत तांच्या विशांत ताणें म्हाका समजवणी दिली आणि तांचो संपर्कचो नंबरही ताणें दिलो आणि टप्पालांत तोडे भूक म्हाका मेळूंक की साद जाले कित्याक म्हळ्यार लॉकडावनांत आमी एका कडेन जावन आनी एका कडेन वचूंक जायनासले बस आसल्यारी म्हजे कडेन जर बस पयशे आसल्यारी खंय वचूंक जायना जाल्यारय ताणें म्हाका मस्त कुमो केले तशें जाल्ल्यान लॉकडावन आनी हे कोरोना चे एक पिडा आसल्यारी म्हज्या शिकपाक एक वरदान जालें जाल्यार ह्या लायब्ररीक आमच्या कॉलेजीच्या लायब्ररीक सान लुईस कॉलेजीच्या कोंकणी संस्थेच्या लायब्ररीक म्हाका फकत दोन पटी येवंक अवकाश मेळ्ळो एक दीस म्हज्या कॉलेजीक हांवें सीएल घालून हांगा आयली त्या दीस गोंजागाचे फेस्त म्हाका गोतून येतले गोंजागाच्या फेस्ता दिसा हांगासर कॉलेजीक रजा म्हणून आनी एक दीस शनवारा म्हळ्यार शनवारा म्हाका एकत्र पिरियड म्हज्या कॉलेजींत हांवें इल्लें चक्कर मारचे उणें सीएल काडचें उणें हांवें कित्याक म्हळ्यार आमच्या कॉलेजींत एक संप्रदाय आसलो कोण उणें सीएल काडटात तांकां कॉलेज डेंत एक गिफ्ट आसलें तें काडोवचे खातीर हांवें सीएलूच घालची ना मागीर ती संवय जाली त्या देखून सीएल काडचें म्हळ्यार म्हाका जायना त्या देखून उणें क्लासी आसले दीस शनवारा दीस म्हाका एकच क्लास त्या दीस हांवें रजा घालून अनेक पटी आयली हांगासर येतना डिग्री कॉलेजीक औचित्य कलेंगी प्रोग्राम आसल्यान रजा त्या देखून कोडियाळचे पुरा फॉरम मॉल सिटी सेंटर थंय पुरा भोवन मागीर पाटी गेली आनी एक विशय सांगचो जाल्यार तांचे कडेन फोना करून उलयतना कोणीय म्हाका नेगार करूं ना म्हळ्यार विशय समजोवंक हांवें तांचे लागीं इसारलेले म्हळ्यार हांवें इसारतनाय रागान इसारना मोगानंत इसारचें तांकां कितलो मान गौरव दिजे तशेंच हांवें इसारचें ह्या कोंकणी संस्थे खातीर ताणी मस्तू वावर केल्लो आसा आनी सान लुईस कॉलेजीचे एक स्टुडंट म्हणटना तांकां मस्तू गौरव भोगतलो आनी तांकां म्हाका कुमो करूंक तांकां साथ जातले आनी विश्व कोंकणी केंद्र हांगासर लालबागा मुखार आसल्या केंद्राक हांव फोन करतना ताणी म्हाका म्हळें तूं केदाळय ये आनी हांगासर आसले बूक तुवें रेफर करयेत पूण घरा व्हरूंक मात दिनांत म्हूण सांगले जाल्यार हर एक पटी म्हाका थंय येवंक साथ जावं ना कित्याक म्हळ्यार हांवें हांगासर येजे जाल्यार देड वरसो वेळ आसा थोडे पटी बरोवन बरोवन म्हाका मस्त बेजार जातले म्हळ्यार हात दुखतले दिश्ट मस्त वायट जाली म्हजे वॉकली बदलेले मंगळूर तशेंच उडपी जिल्ह्यांत 1114 हायस्कुलांनी कोंकणी भास बोधन करून आसलो एक वेळ आसलो 1000 वयर विद्यार्थी आसली पूण विपर्यास कितें म्हूण फकत आज 12 इस्कॉलांनी मात्र आसात दोन प्रदेशांनी आमी चड कानडी आनी लिपी वापरतात देवनागरी लिपींत कोंकणी लिखणी केली तर एक मूट मान चड मेळटा गे म्हूण म्हजे चिंता मुख्य सावन मानेस्त फादर मेलवीन हांगासर वेदीर आसात ते आमचे मंगळूर विद्यालयाचे विश्वविद्यालयाचे संसदीक मार्गदर्शी जावन आसात खंडीत सावन आमच्या ह्या लुईस कॉलेजींत एम ए शिकप म्हळ्यार डिस्टन्स एज्युकेशन तशें ग्रॅज्युएशन एक डिस्टन्स एज्युकेशन आसा गे तशेंच एम ए शिकप एक डिस्टन्स एज्युकेशन जावन आमकां मेळ्ळें तर सबार जाणां मुस्तू कडेन जावन येवंक साथ जातलें कोंकणी मायभास म्हूण आमी उसारल्यार प्रस्तुत शहरांनी आमची भुरग्यां कडेन पाश्चिमात्य भास आमी वापरतात गोड्याक एक लगाम गरज आसा म्हणल्या बरी आमी आमच्या घरांत आमच्या भुरग्यांक जावन करो आमच्या नत्रांक जावन करो आमच्या कोंकणी भाशेनूच उलोवंक आमी प्रयत्न केले जाल्यार तांचे थंय कोंकणी भाशेचो रूस आसता आनी ह्या कॉलेजीक चड विद्यार्थी येवन तांकां हे शिकपाचे अवकाश मेळटा कोंकणी भाशेची वृद्धी जाय तर पयल्यान पयले ती आमच्या घरांत आमी उलोवंक जाय ही जागरण मस्त गरजेची सांगून म्हाका वेळाचेर न्ही चड वेळ हांवें कचिल्ल्याक बोगसोणें मागता लांब जियो कोंकणी भास जय कोंकणी देवरें
अमर कोंकणी सोजिनी संतोष जावन आसची वृत्ती आनी इतिहासाची प्रोफेसर जाल्यार खंडीत इतिहास म्हणटना उस्तीचे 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 सपडटा न्हय गे जायती बोगणां आसात अरे खंडीत जावन ही बोगणां आमचे मुखार श्रीमती मरिया जेसिंता फोट हाडून दवरले आसा दोन थाळयो तिका दिवया मोगाच्यो आमी सुबेजता हाचे उडलूस कार्याचे उक्तवण कस्तुरी मोहन पाय हांच्या हाती जावन जाल्ले आसा आतां तांच्या उतरांची इल्ली सोबाय आमचे मुखार ते वांटून कान घेतात ह्या कार्यांत ते बरे मागतात दोतोर कस्तुरी मोहन पाय सान लुईस कॉलेजाच्या ह्या कोंकणी संस्थेचे मुखेल सगळे आसात वेदीर वंदनीय धर्मगुरू आसाची धर्म भगिनी आसाची आनी अमर कोंकणीचे खातीर काम केले सगळे वालगडे आसाची तरणाटे आसाची आनी सगळे कोंकणी मोगियान हांवें 55 वर्सां फाटीक हे सेंट लुईस कॉलेज सेंट अलोशियस कॉलेजाच्या पी यूचो स्टुडंट जावन आसलो एक वर्सा हांगा हांव शिकला फादर रस्किना म्हण आशिल्ले लांब टॉल मॅन ते तांणी प्रिंसिपल जावन आशिल्ले ते एक वर्सांत तावळ पी यू 71 वर्सां ते एक वर्सांत काले शिकलो म्हणल्यार दोन विशय हांव शिकलो पयलें काले म्हणल्यार शिस्त शिस्त डिसिप्लीन दुसरें काले म्हळ्यार ध्येय ध्येय एम ते कितें आसा ताजे फाटीक कोण काम करता हे दोन प्रिंसिपल हांव हे व्हडले शिक्षण संस्थेन शिकलो आनी आज मेरेन मागीर जिणेंत म्हाका ते मार्गदर्शक जावन आसा हें सांगूंक हांव खूब खूश पावता ताजे उपरांत दोन तीन फावटी वेगवेगळे कारणाक हांगा जावचे वेगवेगळे कार्यक्रमाक म्हाका आपोवण आशिल्ले हांव येवन हांगा खूब कार्यक्रमांत वांटो घेतिल्लो आसा एक फावटी पी यू कॉलेजाचे वार्शिकोत्सवाक सगळे तयार जावन आसतना आमचे डॉक्टर बंटवाळ म्हूण मेयर आशिल्ले मंगळूरचे मेयर तांणी चीफ गेस्ट जावन आसका आशिल्ले ताका त्या दीस जोर आयलो आनी ताची भलायकी बरी ना जाली ते सांजे 5 to 5:30 वरार प्रोग्राम आसलो 4:30 तांणी म्हाका फोन लायलो मोहन नंदू ओंद केलो माडबेक येन सर हेळी नीन हेगू अलोशियस कॉलेज हळे विद्यार्थी नानी इवत्तु अल्ली मुख्य अतिथियागी होगबेकित्तु ननगे येनु कुडदिल्ल ओंद मोदलु नलन बंदु नोडु ओद्दु मत्ते नीन अल्लि होगु नन्न वतियिंद नाल्ले हांव सांगलें ताका दोनी म्हाका गौरवाचे तुमी जे गुरू आसा तुका पळयता हांव आनी म्हजे शिक्षण दिलो संस्थो आसा थंय वता नो प्रोब्लम दोनी हांव ताजेर खूश भागलो आतां कोंकणीचे कामाचे मागीर सांगचे जाल्यार आमी जेन्ना विद्यार्थी जावन आशिल्ले कस्तुरबा मॅडिकल कॉलेजांत ते कांय 1973-74 फायनल इयर एम बी बी एस आमी स्टुडंट जावन आसतना डॉक्टर एम पी पाय म्हूण आमचो एक प्रिंसिपल आशिल्लो तो हे कोंकणी भाशा मंडळाचे जे ते मालगडे सगळे आशिल्ले तांकां तो बरे वळखेचो तांचे वगळे इश्ट तो ताणें के एम सीचे हॉला भितर हे कार्यावळ सगळ्याची करून दिवच्याक लागले हांव आनी त्या खातीर ताणें आमकां लायब्ररींत वासून बसता आशिल्ले आमी फायनल इयर स्टुडंट आमकां सांगून धाडचे ताणें कोंकणीचे कार्यावळ आसा रे आमच्या हॉलांत येया गेले आनी आनी खूब लोकांचे वळख तावळ जालो जे पी सल्दाना आशिल्लो मागीर चाफ्रा दिकोस्ता आशिल्लो दामोदर प्रभू आशिल्ले बाळिगा बिबी बाळिगा हांचे सगळो वळख ल्हान प्रायाचेर जालो अशें कोंकणीचे मोग आनी ताचे एक 7-8 वर्सां फाटीक जेन्ना आमी हांव मणिपालांत शिकता आशिल्लो त्या वेळार 17 वर्सां प्राय म्हाका मॅडिसिनाक जॉयन जाला इतलो हांव डॉक्टर टी एम ए पाय तांणी म्हाका आमकां जे कोंकणी उलोवपी लोक आसाचे स्टुडंट्स आसाचे तांकां सगळ्यांक वट करून ताजे घरा फाटीक एक ते गीता मंदीर म्हूण एक हॉल आशिल्लो ल्हान सगळ्यांक आमकां आपोवन ते एक कॉफी दिली आनी तुमी सगळे कोंकणी लोक तुमकां खबर आस हांगा आयल्यार तुमी तो क्रिस्तांव तूं जी एस बी तो आर एस बी हे पळय हांगा उलोवचे ना तुमी सगळे कोंकणी लोक हो वळख तुमी घेवं
आजी भारत स्वतंत्र झाला या स्वतंत्र भारतातून कोंकणी भाषेचे उदरगत जावका आणि तुम्ही हे काम करका वाट दिसता तुम्ही फुडे सरा वाट आपल्याक दिसता आता तुमकां दिसतलें आमी कशें करचें कोंकणी बरोवचें कशी कोण शिकयता खंयचे लिपीर बरोवची हे सगळे आमच्या मनांत एक एक तरंग चलूंक लागले आमकां कांय खबर ना आमकां आमच्या आवयन मात सांगलें आमी सगळे गोंयासून आयले आमचे पुर्वज सगळे गोंयासून कितें आयले गो तें म्हाका खबर ना रे ते पुर्तुगीज आशिल्ले काय सगळे कोंकणी लोक हांगा आयले ते सगळे सोदपाक वर्सां लागलीं म्हाका कित्याक हांगा कोंकणी संस्था सारकेच्यो एक लायब्ररी ना आतां व्हडलें कोंकणी लोकांची इतिहास कोंकणी भाशेचो इतिहास कोंकणी कशें बरोवचें म्हण सांगचें शिकोवपाक एक लायब्ररी ना अशें आमकां त्रास त्या काळाचेर आज ते कोंकणी संस्थेचे अमर कोंकणीक संदेश प्रतिश्ठानाचो पुरस्कार मेळ्ळो म्हणटना हांव ताका म्हणलें इतल्या वर्सां उपरांत मेळ्ळो हा ह्या संस्थेक बरें जालें हांव केन्नाय वाचता पेपरार संदेश प्रतिश्ठानाचे पुरस्कार हाका मेळटा ताका मेळटा इंडस्ट्रीक मेळटा सगळ्यांक मेळटा कोंकणी भाशेचें काम केलेलें एक संस्थेक मेळ्ळो भारी खूश जालें आनी तें कितलें काम तें सांगूंक जायना कांय ना आमचे कडेन कांयच बुनयाद ना कोंकणीचें काम करच्याक ते बुनयाद घालून दिलो संस्था तो इतिहास वाचलो आमी फादर माफे तुमी सगळें सांगलें आनी पुराय विदेशी जखून आयले तांणी केले काम आमच्या लोकांक कित्याक जाय न्ही कोंकणी लोकांक इतिहासाचे पुटां प्रश्नां सगळे फाटीक काडूंक कापडले 450 वर्सां जालीं आमी कोंकणी लोकांक गोंयासून हांगा पयलीं 350 वर्सां पोट भरूंक लागले आनी माथ्याचेर आमकां एक मांड म्हळ्यार रूफ ना आमकां हें पुरो जातना कोंकणीचें काम कितलें फाटीक पडलें हें म्हाका कशें दिसलें हांव थोडी म्हायती घेवच्याक पणजे भितर आर्कायव्स लायब्ररी आसा सरकारी आर्कायव्स लायब्ररी आसा थंय सोदपाक गेले आमी हांव आनी म्हजी बायल गेली आनी म्हजे कार्ड भितर धाडले एक ते मामाय कामत म्हूण आसात गोंयांत ताजे एक डायरेक्टर कोण आसलो ताणें म्हजें कार्ड पळयलें आनी डॉक्टर म्हूण म्हाका भितर आपयलो आनी कोंकणीचें खबर थोडी ती सोदपाक हांव आयलो अशें मागीर ताणें खरें पळयलें तूं MD डॉक्टर म्हूण म्हणलो मॅडिसीन डॉक्टर तूं हय म्हणलें अरे बाबा ही हांगा मॅडिकल डॉक्टर कोणेंय हांगा भितर आयलें ना अजून तूं कित्याक आयला म्हण म्हणलें खरें हांवें त्या वेळार म्हजे 35 वर्सांचे शिकप मॅडिसीन शिकप जालां हांव MBBS MD PhD सगळे 12-15 युनिवर्सिटीक एग्जामिनर जावन वचून आयला सगळें जालां म्हजें काम कोंकणीचें कांय काम करनी आमी इतलें केलेल्याक म्हजी वायट दिसलें म्हाका प्रायमरी स्कुलाचें पुस्तक ना त्या वेळार कर्नाटक सरकारान कोंकणी शिकोवपाक परमिशन आयला इतलो ते 2007 खबर कोणकी सांगलें तांकां अरे अरे येद्दा रे अब्रो अब्रो अरेन करी रे म्हूण ನಿಮ್ದು ಪಠ್ಯಪುಸ್ತಕ ಎಲ್ಲಿದೆ ರೀ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ಒಂದು ಪುಸ್ತಕ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಯಾಕೆ ಕಲಿಸ್ತೀರ ರೀ ನೀವು ಪ್ರೈಮರಿ ಶಾಲೆಗ ಶಿಕೋಪಾಕ ಆಮ್ಚ ಕಡೆ ಪುಸ್ತಕ ನಾ ಇತ್ಲೆ ಕೊಂಕಣಿಚೆ ಖಬರ್ ಆಮಿ ಸಂಗತಾತ್ ಪಣ ಹೇ ನಾ ಮತ್ತೆ ನೀವು ಮೆಡಿಕಲ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸರ್ ತೆ ಬರೀ ತೆ 3-4 ಬಾಯ್ಲೋ ಮನುಷ್ಯ ಸತ್ತೆ ತೆ ಸಗಳೆ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಕಿತೆ ತಂತೆ ಪೊಸಿಷನ್ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ತಿಥ ವಡಲೆ ಪೊಸಿಷನ್ ಅಸ್ತೆ ಕಿತೆ DSCRT ತೆ DSCRT ಭಿತರ ಅಸತ ನೀವು ಬಂದಿದ್ದೀರ ಸರ್ ಯಾರಿಲ್ವ ಬೇರೆ ಕೊಂಕಣಿ ಟೀಚರ್ಸ್ ಇಲ್ವ ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಕೊಂಕಣಿ ಟೀಚರ್ ಕೊಂಕಣಿಗಳಿದ್ದಾರೆ ಟೀಚರ್ಸ್ಗಳಿದ್ದಾರೆ ಕೊಂಕಣಿ ಟೀಚರ್ಸ್ಗಳಿಂದಿಲ್ಲ ಯಾಕಿಲ್ಲ ಕೊಂಕಣಿ ಕಲೀಲಿಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಕಲೀಲಿಲ್ಲ ಕಲೀಲಿಕ್ಕೆ ಸರ್ಕಾರ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಎಡ್ವಿನ್ ಬಾಬಾನು ದೋನಿ ಏಕ 10 ವರ್ಷ ಫಾಟಿಕ್ ಅಮರ್ ಕೊಂಕಣಿಂತು ತೂ ಈಗಲೇ ಕನ್ಬರಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಮಾಡ ताका याद आसा की ना की हांव बरोवचें जाल्यार आमकां कोंकणी शिकोवपाक कित्याक चान्स मेळ्ळी हें बरयता जायत म्हणलें तूं कितेंय बरय म्हणा नो प्रोब्लम
ते सरकाराचे थोडेची हे जातात आमचे भितर हांव बरयल्यार कांय अडना तो सत्य कितें आसा तें बरय म्हूण म्हणलो. त्या खातीर कोंकणी भाशेचे संविधानीक स्थान स्वतंत्र भारतांत कोंकणी भाशेचे संविधानीक स्थान आनी शिक्षणाक मेळ्ळां तिणें स्थान हे म्हूण एक लेखन बरयलें हांवें 56 इश्यू उरतले ते 56th इश्यू 2011 एक 8-10 पेजस जाला ते आर्टिकल आनी हांव नागरेली पेज बरोवचें मनीस अडलां न्हू तुका म्हण तूं कशी बरय हांव करता तें कन्नडाक करता म्हणून अशी हांतू भितर हे कित्याक सांगलें हांवें आमी 1,000,000 कोंकणी उलोवपी लोक आसात गोंयचे उपरांत दुसरे नंबर येवं कर्नाटका आनी आमी हे कोंकणी शिकोवचे शाळेंत लावतना एक सेन्सस काडलो 40,000 भुरगीं 6 ते 10 मेरेन आसाचे तिसरी भास ती दुसरी न्हय तिसरी भास एक मात एक मायनॉरिटी भास हांगा दुसरी भास मेळना ताका सेकेंड लँग्वेज स्टेटस मेळना ते आमकां ते केन्ना मेळना ते कित्याक म्हणून आमी हांगा मायनॉरिटी भास आसा गोंयांतूच अजून फस्ट लँग्वेज करिल्ला म्हूण म्हाका दिसता खरें न्हय आसा हांवें थोडीं जाणां आसाचे बट सरकारान ते नेम जावन करनी सरकारान ते नियम जावन करनी हे आमचे राजभास हांगा सगळे शाळेंत कोंकणी शिकोवपाच जाय अशें आसा फस्ट लँग्वेज तूं म्हण ना सेकेंड लँग्वेज तिसरी भाशे स्थान आसावे कोंकणीक तिसरी भाशेचें स्थान आसावे कोंकणीक ते कशें जाता आयले आयदर फस्ट लँग्वेज ऑर सेकेंड लँग्वेज ते राजभास ती तुमी कशी ताका ते खंय वचत ते राजभास केन्ना जाले ते राजभाशेचें स्थान आमी दवरून येवकां जाय नाजाल्यार राजभास कित्याक आमकां राजभास न्हय कोंकणी आमची तिसरी भास आमची मायनॉरिटी भास आमी मानतात पूण आमकां शिकोवपाक पूण दिया आतां NEP आयले NEP खबर कोणाक सांगली की भुरग्यांक पयले स्टँडर्ड दाखोवन मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कोंकणी करा तुमकां रायट आसा म्हण रायट आमकां 1956 तो आशिल्ले खंयचे सरकारान दिवंक ना सत्य खबर आशिल्ली सांगता तुका आमी कितले ताका फायट करता पळय त्या वेळाचेर खूब श्री रामकृष्ण हेगडे चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तांचे मुखार गेले ನೀವು ಏನ್ರಿ ಕೊಂಕಣಿಗರಲ್ಲ ಏನ್ರಿ ಏನು ಏನು ಸಂಸ್ಥೆ ಕಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ನೀವು ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ ನಿಮ್ಮ ಎಲೋಸಿಯಸ್ ಕಾಲೇಜ್ ಏನ್ರಿ ಎಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಸಂಸ್ಥೆ ರೀ ಎಲ್ಲ ಕಿತ್ತಲೆ ಆಮ್ಕಾಕೊಂಡು ಓಡಾರು ಬಸೈಲೆ ಅನಿ ಕೊಂಕಣಿ ಶಿಕೋಪಾಕ ಮಾತ್ರ ಪರ್ಮಿಷನ್ ದೇವರು ಈ ಗಜಾಲ್ ಕೆದನಾಚಿ 1983 ಗಜಾಲ್ आं त्या वेळार देखून हांचे लोक हे सगळे आमचे मालगडे आशिल्ले तांचे वट वचून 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 थोडे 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 म्हाका म्हायती मेळूंक लागली हे आर्कायव्स लायब्ररी जाले न्हय ताजे उपरांत हांव ब्रागा गेलो पुर्तुगालाक आनी म्हाका स्पेनांत एक कॉन्फरन्स आशिल्ली मॅडिकल कॉन्फरन्स म्हजे पेपर प्रेजेंटेशन थंयसून राती बसप बसून हांव आनी म्हजी बायल ते ब्रागा गेले ब्रागा एक ल्हान टावन ते तुमी कोणी वचून आसतले म्हाका खबर ना ते ब्रागांत ते मुन्सिपल लायब्ररी भितर 35,000 डॉक्युमेंट्स पर्टेनिंग टू इंडिया वेल प्रिजर्वड इन द लायब्ररी बरी आसा एक मनशाक ते पोर्तुगीज मनशाक पयशे दिवन 3 दिसांक ताका आमी भाड्याक घेतलो ते वाचून सांगता न्हू आमकां कितें येता ताणें वाचून सांगलें कोंकणी भाशेक कितें जालें दुसरें परत नाका सायबा व्हडली खबर आसा पुरो आल्बुकर्कान ते कितले पयशे केले ते नाका म्हाका म्हाका कितें जावं काय कोंकणी भाशेक काले जालें म्हण तितलें तूं म्हाका त्या पार्ट मात सांग म्हूण म्हळें आनी फॉर्च्युनेटली तो बरो मनीस आशिल्लो ताणें ते नंबर पुरो फायंड आवट करून कितें परत जालें कशें जालें कोंकणी भास कशी उरली कशी मेली कशी ताका मरण जावचें साध्यत जालें आनी थोड्या लोकांनी कोंकणी भाशेचें काम केलें पुर्तुगेजांनी कशें अशें समजना आशिल्लें म्हाका अशें जावन आमी कोंकणी भाशेचें काम हें हांगा जाल्यार खंयच्यान करून आयलें आज कितें की एक काम चलती आसा हांव लास्ट एकूच विशय हांवें सांगपाक इच्छपावता तिसरी भास केन्ना दिली आमकां आमी ते 40,000 भुरगीं आशिल्लीं
This is an census information. 40,000 students from 6th to 10th. आता फर्स्ट स्टँडर्ड दाखवून धरले रे आणि 60,000 असतात अंत 10,00,000 to 1,00,000 10% भुरगीं आसा शाळे वचपी भुरगीं आसा इतले लोकांक आमी कोंकणी शिकोवपाक आसात तयार आसात आमचे कडेन मेटिरियल आसा आमी स्टँडर्डायज केल्यात भास आमी करूंक ना हे आमचे व्हडले प्रॉब्लम आसा आतां हिणें सांगलें इतलें पुरो पळोवन जाता मिनाक रिलीफीर केल्यार बरें की म्हूण दिसता म्हणून एक म्हळें तूं खबर हय तें कित्याक सांगता हांव म्हळ्यार ना जाल्यार भास वांची ना आमी 3-4 लिपयेर बरो न्हू कोंकणी शिकयतात म्हूण म्हळ्यार खंयची भास वांचना आ बोली आसा ती आमी उत्तर प्रदेशाक आमी टूर केलें 1.5 म्हयन्याचे टूर भाशे खातीर 52 वेरायटीज ऑफ हिंदी बोली आसात आनी एक एक लोक एक एक बोलीचे लोक आमचे सगळे कोंकणी पॉप्युलेशनासून चड आसात आमी 25,00,000 कोंकणी लोक हिंदुस्थानांत आसात ते एक वेरायटी ऑफ बोली ते ब्रिज भाशा म्हणटात कितें तांणी 1 करोड लोक आसात 1 करोड लोक आसात पूण सगळे उत्तर प्रदेशांत हिंदी टॅक्स्ट बूक स्टँडर्डायज सो ते उत्तराखंडान तो शिकोवप हांगा सकल ते खंय हांगा लोवेस्ट एरियांक कित्याक स्टँडर्डायज टॅक्स्ट बूक येतना म्हणल्यार शिकता त्यामुळे मात भास वाचता आनी जे कोणाक भास येना तांणी ते भास शिकतले नाजाल्यार जावचें ना आमचें काम आनी एनी पी तांणी सांगलें म्हण के आतां CILाचे कोण खबर सांगली ते ट्रान्सलेशनाक 12 वर्सां फाटी तांणी म्हाका लॅटर बरयलें तूं करता वे यू आर एन मेडिकल मॅन फिजिक्स कॅमिस्ट्री बायोलॉजी टॅक्स्ट बूक कोंकणी बरयता अरे बाबा म्हजे लायफ टायम येत करता जायता आनी ताका लाभ आसा जाल्यार करया नो प्रोब्लम ते कर तुमी ते छापून तुमी थंय दवरतात उपयोगाक ना ते आमकां प्रायमरी एज्युकेशन हायस्कूल एज्युकेशन जावंक जाय इतले आमचे प्रमुख आमचे नीड आज इतलो व्हड संस्थो आसा आमचो सेंट लुशियस म्हजी नात्रां गोंजागाक येतात आमी इतले तांकां कोंकणी शिकोवपाक आमचे कडेन अजून स्पिरीट ना तर बरी उलयतात घरांत सगळीं शिकोवपाक आनी के कोणें की विचारलें ते इन्फोसिसाक काम मेळटा रे कोंकणी शिकले रे म्हूण अरे बाबा आतां कारे जवाब दिवचे न्ही आमची एक उडली भास आसा आमची भास 25,00,000 लोक मात्र हिंदुस्थानांत पूण अशें ताजें म्हळें अशें न्हय की माता मातृभुमी मातृभाशा हे तीन आमी आजी पुजन करूंक जाय शिकूंक जाय आमचो व्हड संस्थो हे कोंकणी शिकोवपाचे फाटी दिता अशें म्हण हांव एक उत्साहार आनी मोगान आनी विश्वासान तुमचे मुखार मागणी दवरता आनी म्हज्या 2 उतरांक संपयता धन्यवाद कोंकणी भाशेची व्हड व्हड गरज आसा सांगतस आधुनीक पिळगेक ताची गरज मस्त आसा हाचे वयर सभा रितीची म्हायती दिल्या डॉक्टर कस्तुरी मोहन पाय तुमकां कळसगुंडाचे दिनवास पडयता देव बरें करूं म्हणटा पद्युत्तर कोंकणी डिप्लोमाचे 26वें बॅच हंगसर हाचे आतां उक्तावण चलता श्रीमती चंद्रकला एका किट आनी हंगसर आमी मोगाचे कानेक दिता आनी खंडीत जावन आमचो रेक्टर कार्याचो अध्यक्ष आसा मनादीक बाब मेलवेन पिंटो जेसा तुमी ही रिवाज चलोवन वरयचे म्हूण उलो दिता मनेस्तीन चंद्रकला मुखार येवचे हंगसर तुमी रेक्टर बापात आवन आश्वत्तर भावना तिचे तोंड आमी आयकूंक शेता बाय चंद्रकला तुमी हांगासर येवचे वेदीचेर सोपच्या मानेस्तांक तशेंच हांगासर जमल्या सर्वांक आज बरो दीस मागता म्हजें नांव चंद्रकला ह्यात संस्थेंत असिस्टंट PRO जावन वावर करून आसा हांव चड उलोवंक वचना कितें म्हळ्यार जोकी मान चीट दिवची एक अवकाश दिना ताका हांव
हाँ आरएसपी समुदायाची आणि मुझे नवरो जीएसपी समुदायाचो लहान हाँ लहान असताना आमची शेजारा मस्त कॅथलिक घर आसली तशी म्हाका कॅथलिक आय मीन क्रिस्तांव कोंकणींची सळ आवड मस्त आसा त्या तशें जाल्ल्यान म्हाका क्रिस्तांव कोंकणी बऱ्या तरान येता आणि तांची रीत नीत खानपान सकड म्हाका गोत आसा तशें जाल्ल्यान मस्त कन्फ्युजनूय जाला कित्या म्हळ्यार म्हजें नांव चंद्रकला म्हणून आसा हिंदू नांव जाल्यार कोंकणी बरी उलयता क्रिस्तांव कोंकणी अरे हे कोंकण्यांचे की क्रिस्तांवांचे की म्हणले एक दुबाव सेक्टांकी आसुल्लो हांव म्हळ्यार एक प्रायव्हेट फर्मांत काम करनासली थंय तशेंत आयिल्ल्यान सेक्टांनी विचारचे तूं कोंकणी गी या क्रिस्तांव गी म्हणून इवन सेंट आग्नेसांत काम केलां तेदाळे तशेंत कन्फ्युजन आसलें कित्याक म्हळ्यार हांव इतलें बरें करून सोडाल रितीन उलयता क्रिस्तांव भास आनी आतां हांगा काम करता हांगाय तशेंच हांव कोंकणीकच प्रॉमिनन्स दिता तशें जाल्ल्यान आनी म्हाका हांव डी टी पी ऑपरेटर जावन काम करतना म्हाका अमर कोंकणीचे टायपिंगाचें काम हांवें मस्त केलां इवन आतांय करून आसा तशें जाल्ल्यान म्हाका कोंकणीची भास ताचें साहित्य संस्कृती कितें कालें म्हणून करेक्ट जावन गोत्त आसा तशें जाल्ल्यान तें दाळ मस्त वाचल्ल्यान हांवें म्हाका ताचेर आनीकय मस्त माहीत काणगेचे म्हणून म्हाका बारी आशा आसली जाल्यार अवकाश मेळोवन येतलो आतां ह्या कोंकणी संस्थेन करची डिप्लोमा पदव्युत्तर डिप्लोमा कोर्साक जॉयन जावन आनीकय ताच्या विशयान मस्त माहीत घेवया म्हणून हांवें एक चिंतले ताका तशेंच जोकीमाक विचारतना ताणें सांगले अशें अशें पर्वत हांव स्टार्ट जाता तूं जॉयन जावयेत म्हणून तशें हांव जॉयन जाल्या तशें मारिया मॅमान सांगले बरीत ताका तुमी पुरो सहकार दिला म्हणून तिणें मस्त सांगले त्याच प्रमाणे म्हाकाय तशेंच सहकार दिवचे म्हणून हांव तुमचे पुराय मागता तितल्यान सांगयत आनी कांय सांगचें जाल्यार नेक्स्ट कोर्स कंप्लिशन जाल्या उपरांत सांगयत ओके सर्वांक वंदन चंद्रकला हांव पीटी के सुरू करतना म्हाका विल्फीच्या पोदा सोडा सायलो नांव मुगेलें पांडुरंग म्हण वय न्ही तशेंच बगलें म्हाका कितें सांग हांगासर कोंगणे मोदी तो संबंध बांदिल्लो सामको त्या पोदांत आसा आनी तुमच्या उतरां खंडी सावन आमकां आशोत्तर भवनार रुसली दोंताळ युदिव्यां तिका आमी समेजता जैत मागता 79.9 तिणें घडल्यार 80 म्हणी तशें पळोवं तुमचें म्हणजे जावं दे मुनाशेता येदळस आमच्या कार्यान मोगाच्या न्हू खंयचेय कार्य जावं दी सालोबीस कॉलेजीन जावचें तें ल्हान जावं दी व्हड जावं दी या बळिश्ट मट्टांचे जावं दी मनांत एक बाब मेलविन पिंटो आमचे रेक्टर हांव आसा तुमचे संगी मुखार वसा म्हूण सांगता आनी आजी तांकां जायती राटावळ आसा आनी जायती अपॉयंटमेंट्स आसा जाल्यार पदरेप आमचे संगी दोळ म्हणून आसर बसवल्ले आमचे भाग म्हणाचे देखून आतां मनांत एक बाब मेलविन पिंटो कार्याचे अध्यक्ष तुमच्या अध्यक्ष भोगणांक आमचे कान आतां नीट जातात तुमी आमचे संगी उलोवंक तुमच्या लागीं उलोवं मागता तुमकां सर्वांक देव बरो दीस दिव आयच्या ह्या सुंदर वेदीचेर हजर आसच्या डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै दोतोर चंद्रलेखा तशेंच दोतोर फादर प्रवीण मार्टीस आनी फादर मेलविन पिंटो तशेंच विशेश करून आज दोतोर एडविन डिसोजा जेफ डिसोजा म्हज्या मोगाचे मनीस कित्याक तांणी म्हाकाय सबार रितीनी कोंकणे विशयन माहीत दिल्ली आसा तांचे लागीं हांवें संवाद केल्लो आसा हांव हांगासर पयलें मुखेल मिस्त्री जावन काम करतना तुमी आयिल्लो म्हाका मस्त संतोश ते परत एक फावटी सांगता तशेंच हांगा आजार आसच्या सर्व सिस्टर न्हू तशेंच कोंकणी मोगी न्हू म्हूण सांगता एका सुत्रान ह्या अमर कोंकणीचे पावणशे अंके पावणशे अंक भायर काडटना हाचे हे संशोध आनी संस्कृतीचे हे काम वावर इतलो पोताक एका मट्टाक पावलो म्हणटा आसतना एक भोव संतोशाची गजाल आनी ह्या संदर्भार हांव हांगाचे अध्यक्ष स्थान काण येवन तुमकां उद्देशून उलयचें जाल्यार कितें उलोवचें हांवें साहित्यांक लागीं हांवें सांगून म्हज्या मतीन सबार चिंतना गेली कोंकणी जावन आसा म्हजी मायभास म्हजी मायभास म्हणटना हांवें काळजांतावन उलोवची भास जाल्यार ती कोंकणी तकलेतान उलोवची जाल्यार इंग्लिशांत उलयता या कन्नडा आनी हेर भासांनी जाय जाल्यार उलयता पूण कोंकणींत उलयतना काळजांतावन उलयता जाल्ल्यान कोंकणीचेंच उलयता म्हण चिंतले आनी हांव कशें कोंकणींत उलयता तशेंच उलयता म्हण चिंतलें कित्याक म्हळ्यार ह्या कोंकणी विशयांत म्हाका भोव चड अभिमान आसा तरी आपट्ट तरान कोंकणी उलोवंक आनीक समा शिकोंक ना तुमचे लागीं उलयतना म्हाका खंडीत जावन एका तराची लज दिसता म्हूण सांगून म्हणाचें हांवें आनी हाका एक कारणां आसात त्या कारणांक हांव कारणां सांगूंक ही आशेता पयल्यान पयलें हांव एक अमर कोंकणीक तांणी केल्ल्या वावराक
आणि तांचे इतल्या म्हणटा पावल्याक हांव तांकां आनी हांगासर त्या तो वावर केल्या सर्वांक हांव अभिनंदन पटयता. तुमी एक कोंकणीक व्हडली सेवा दिल्या म्हण सांगून हांव खंडीत जावन म्हणूंक शकता. हांव 2 हप्ते आदी नॉर्थ इस्टाक गेल्लो, नॉर्थ इस्ट गुवाहाटी आनी आसाम अरुणाचल प्रदेशा लागीं. थंयसर आमचे पाद्रेब थंय याजक थंय काम करनासात आनी एकलो विजय ऑल्विन म्हणलो ह्यास गांवचो कोंकणी उलोवचो कोंकणी उलोवपी. थंयची एक भास शिकून अरुणाचलांत आका लँग्वेज म्हणून सड्ड म्हळ्यार 10,000 लोक ती भास उलयतात. ती मोरत आसा, एंडेंजर्ड लँग्वेज म्हण सांगून ताका कॅटेगरायज करून सरला. आनी त्या देखून एंडेंजर्ड लँग्वेजीस अशें पळयतना हांवें बुकां आनी सबार थंय भासो आसात ट्रायबल भासो त्यो पुरा एक्स्टिंक्ट जावचार आसात आनी एंडेंजर्ड म्हण सांगून कॅटेगरायज जाल्यात. आनी तशें जाल्ल्या वेळार ती एक एक भासो वेताना तो ती भास पुनर्जिवीत करूंक पळय प्रयत्न करतात आसा. आनी आका लँग्वेजीक ताणें शिकप तांतु शिकोवन ती एक एक जेजुएत एक एक भास तांची शिकोवन तांकां ती रिवायव करच्याक प्रयत्न करतात आसात. ते पळोवन म्हाका भोव चड आनंद भगलो. एक भासो वांचयतात न्हय म्हूण सांगून, पूण आमच्या कोंकणी भाशेक वांचयजे 10 लाख हांगासर लोक उलयता कोण ना, पूण मातृभास म्हूण सांगून खंयच्या एप्लिकेशन फॉर्माचेर बरयतना आमी मातृभास कोंकणी म्हूण घालता. पूण कोंकणी उलयता जाल्यार आमकां विशेश करून ह्या दक्षीण कन्नडा जिल्ल्यांत बारीस तोंद्रे जाल्यात. कित्याक एक सदां हांव एक दीस हांगा गेल्लो थंय ह्या विशयान सबार चिंता म्हाका आयली. आनी त्या दिसा हांव त्या आल्वाना म्हूण आमचें तोट आसा खंय आमी थंय एक रान रसूंक प्रयत्न करता. आनी थंयसर सबार रूख झाडां वयर येत आसात. ती रूख झाडां वयर येत आसताना आमी पळयता थोडे रूख बळान वयर येत आसता आनी थोडी ल्हान झाडां तांकां जर तर चड सवळी पडली ते उरली झाडां ताका चिरमुटोन मरयतात. त्या रिशीन म्हाका कोंकणी विशयांत बेलगून सुरू जालें. त्या झाडां भितर आमी जर तर ताच्या ल्हान झाडांचो सुंदर झाडांचो तांचो पोस करिना जाल्यार उरल्या बळवंत रुखां वरवीं ते पुरा मरत येतात. इंग्लीश म्हणलो तो व्हडलो रूख वाडून येताना पोंदा ती आयिल्ली ल्हान झाडां ती पुरा मरूनच वेतात. आमी जर तर हाचे विशयान जागरण लोकां थंय करिना जाल्यार आमची भास वांतनी संवसारांत सबार भासो सदांच मरून वेतात. आनी तसली तसली गत आमच्या भाशेची जावं नजो म्हणलें मतीन मस्त भगता. तर म्हज्या भाशेंत कितें कितें तोंद्रे जाल्यात. हांव उलयता आसतना वय इस्कलाक येताना थंयसर इंग्लीश, कार्यक्रमां कसली आसल्यार ती पुरा कन्नडान, मार्केटीक गेल्यार तुळू, भुरग्यां भुरग्यां मदें उलयताना आमी तुळूस उलयता. कित्याक ओके इश्ट मंत्र हाळे विद्यार्थी सांगात मेळटाना तुळू उलयता. कोंकणी उलयल्यार आमचे भितर आसले थोडे आमचे कोंकणी उलयता तरी सबार जण सकडा मध्ये बरसून मेळा जाय जाल्यार आमी तुळू उलयजे, मार्केटीन कितें तुळू उलयजे. सो सबार भासो आसताना एक खंयची भास मरून वेता ते मात्र न्हय त्या भाशेंत सबार दुसऱ्या भासांचे शब्दी वापरूंक सुरू करता. कशें आमच्या घराय उलयता आसतना आमी घरा आतां कोंकणी उलयता. हांव म्हज्या आवय कडेन कोंकणी उलयता, भयणी कडेन कोंकणी उलयता. कोंकणी उलयता उलयताना येतात शब्द वापरचे शब्द सबार इंग्लीश शब्द. सुरू करतना कोंकणी अखेर करतना कोंकणी मोद्यान पुरा इंग्लीश शब्द वापरून थंयसर ती भाशेची त्या भाशेचे शब्द म्हणतात पळय वॉकॅबलरी वर्ड्स आमकां जाय पुरते मेळनात. हे वॉकॅबलरी वर्ड्स खंय गेल्यात? आजकाल आमचे डिजिटल वर्ल्ड म्हणटाना डिजिटल वर्ल्ड म्हणच्या शब्दाक आमी कसलो एक कोंकणी शब्द रसन करियेत. इंटरनेट म्हणल्या शब्दाक आमी करियेत. अलेले कश्टांचे शब्द जर तर आमी कोंकणीन केल्यार कोण ते वापरचे नात. कितले कश्टांनी ते कर्न आमी कॉयन ते वर्ड्स कॉयन कर्न आमी दिल्यार लोक वापरनात. म्हण तस ते कालक वापरले म्हण जाणना. कित्याक आमचे शिक्षण सिस्टम कशें आसा की आमकां ते फस्ट लँग्वेज जावन मेळचे अवकाश खंडीत नात ह्या दिसानात मुखार दिसानात. आमच्या सांगून म्हाका भोगता गोंयांत जर तर जाला जाल्यार फस्ट लँग्वेज कोंकणी सेकंड लँग्वेज कोंकणी जर तर आयल्या ताका कारण आसा कित्याक ती राज्याची भास म्हण सांगून. पूण दक्षीण कन्नडांत केदला तसले एक भाग आमकां मेळात म्हणलें कळीत ना कित्याक उरल्यो भासो आसात बळवंत रुखांबरी त्यो आसात. आनी ह्या झाडाचो पोस करीचे जाल्यार आमी ताका आमचे प्रयत्न करी जायस एक न एक वाटेन ताचे कर्न ते ल्हान ल्हान थोडे शब्दांचे वॉकॅबलरी वर्ड्स भुरग्यां मध्ये घालचे साध्यता आसल्यार कांय न्हय तरी फस्ट स्टँडर्ड सेकंड मातृभाशेक आमी कितले प्रामुख्यता दिता.
Actually, mother tongue is given importance, NEP prakar. Tez dar tar mother tongue agitle ami matrabhasha kami importance diun chantar. Lan classini, pahila, dusra, tisra classint. Kain le third language, nere fourth language zaundi, kiten zaundi. Taka marks diya nastan ravad. Ye kong niyek shikon chantar burgyank, ille vyakaran shikon chantar. Mood mukarsan wasiyat, musang bhakta. Pun sabar zana poshaka, awe bapa yeta ta, anikita munda ta, taka Dr. Pain Sangil Labri, Infosys on Kamel Tagim Sangunisar Labashin, Amcha Burgang Shikon Kale Melta Tantum Sang. Tesla Savali Sartana Kwanak Shikshan Girls Burgang Giet and Chao Bapang. Tesavala Ubzata, Bosha Ami, Poshakang Aponi Egdis, Tanka Kulit Kurun, Achi Girls Kitem Sangono, Matribas Shikonchi Girls, Tanka Kolon, Burgang Kaine Ille Puni. Kong Basheso Mog Dunu, which is Kanamcha Kongni Basheso, Amcha Basheso Mog Dunu, Tanka Munda Sumosa Zem Sanganam Kashasa. Pun Poshakanki Tangata, Garani Mlar, Matra Basheshikanan, Kitak Paradekudi, Tani Englishant, fluent Zaije, Englishant, Ulejas, Gara Ule Lar, Tanji English fluent Zatamul Laniban, Gara Matra Basheshikanan. Hani Tasi Amchi Basi Mortam Sangunu. Santana, Bezar Zata, Kalzak, Yakite, Balotopulabri Zata, Ani Niste, Punam Chepret and Ami Bandikarchenaka, Amar Konkanin Kittis, Aram Kela, the Mundar Sunusadi, Yaka Hantar, Samsodanam Gurjeche, Ani Sansodanache, Kam Mundar Sunusundi, Tankam Baremakta, Amar Konkanacha, Sir, Sampadeki, Timak, Am Baremakta, the Sense. ये कसे आमच्या घरांनी व्यापार येत सड सड आणि सड माया मगा सकड सकडांकी लोकाक पोतिक लक्ष्य ब्री कसे आम्ही ये मेसेज पसरून चिम संगोना मी एक चिंतल्यार बरे आसरले म्हणून सांगोनो मुझे एक अभिप्राय तुमका सर्वांग बरे मागता मुझा कामा निमित्त मका तिके विगी वसाजे पडता तरी तुमका सर्वांग काम बरे मागोन मुझे दोन उत्तर आखिर करता देव बरे करो कार्य अच्छे अध्यक्ष पण घेतल्या बाप मेलविन पिंटो जीसा तुमचे उत्तर आमका रुसले माय बशेक घराने कोण शार पडून सोडचे नाका ते घरच्या त्या माणसा घेरा सोंदी मुळ संदेश तुम्ही दिलासा परत एक पोटी तुमका हाव देव बरे करू म्हणता थोड़ी गरजेची काम आसल्यान आमच्या अध्यक्ष बापाक वसों का सजल्यान आम्ही तांचो परत एक पोटी उपकार दवरताव या कार्याक ताणी दिल्या पटेंब्या खातीर आम्ही तांकां मान बगयताव मोगाच्या सैर्यान परत एक पोटी तुमच्या समेस्तांचे नवे पदरपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा बाप मेलविन पिंटो तुमचो उपकार दवरता मनेस्त एडविन जे एफ डी सोजा आणि आज येवंक असाध्य म्हणले मात्र पूण आज आयल्यार उलयना म्हूण कंडी सांगूना तांची भोगणां आम्ही आयकताव या घडये देखून मनेस्त एडविन जे एफ डी सोजा अंचेतोन सर्वांक नमस्कार म्हाका वर्तो संतोष भक्ता आज आनी तसो बोगा जत कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी जबरदस्तान ओण नाडला म्हज्या भलायकेक लागून अशें कारण तरी एरोस्पेस कॉलेज म्हणटना म्हाका असो अभिमान आनी मोग वरतो ही क्रिस्तांवची कॉलेज म्हणणी वर्सां आदी कितले वर्सां म्हणून म्हाका सारको उडास ना फादर प्रशांत मार्तान म्हजे लागीं विचारिल्ले ह्या दिसांनी संपादकाचो हुद्दो खाली पडला देखून तुमी हाचें येजमानपण घेतात गी म्हूण आमार कोंकणी म्हणटाना तोळ चलते रासले कितें गी म्हणल्यार तो एक डायजेस्ट म्हूण डायजेस्ट म्हणल्यार कुडले मोती घेताले रिडर्स डायजेस्ट म्हूण तोळ प्रचलित आसची आनी आतांय आसचे पत्र ते तितांक म्हाका आसाद गी एक अंको भायर काडचे म्हणल्यार खेळाची गजाल न्हय हांव तोळ तूं एक लेखक जावन आसलो आनी आतांय आसा हांवें ही जबाबदारी काण घेत गी नाका गी म्हूण प्रशांत मारता म्हणालो ना तूं काण घे मागीर पळया आनी हांवें एक अंको भायर काडलो प्रथम अंको म्हज्या संपादकपणाक तसो काडलो असो हांव बसून आहलो हांगा प्रशांत मारता हांगा आहलो आनी हांव अशें घुंवन पळयलें हांव विचारलें कळ्ळें तूं बरो जालो अंको म्हणालो म्हजे कडेन आनी ती जावन आसली सुरवात आनी ताच्या उपरांत हांवें कितलेशे अंके भायर काडल्यात आनी ते सर्वांक रुसल्यात आनी हांगासर हांवें उडास कळजेत देवादीन गोपाल गावडाचो तसो सहकार म्हाका नातलो जाल्यार म्हजे वरवीं इतले अंके भायर काडूंक जाते ना लेखना सबारांच्या आतां येवनूच आसतली पूण ताणें ताच्या भाशा विज्ञानांत कळीत आसले म्हाका कळीत केल्ल्यान हांव
ते अंके बाहेर काढूंक शकलो त्याच्या आत्म्याक सासण विषय विषय मेळोवनी आणि तो खंय असल्यारी अमर कोंकणीक विसरूंक नाका ही जावन आसली प्रारंभ म्हाका अमर कोंकणींत फुडें वचूं आतां 75 अंके काडल्यात हातूंत सडाव तुमचे आसात म्हणली गजाल म्हाका व्हडले अभिमानाची हांव नेणा आनी कितली वर्सां ह्या पत्राक बरोवंक हांव सोदतलो हांव नेणा तरी पूण आयच्या दिसा हांवें उडास काडिचे मानेस्त देवादीन गोपाल गौडाचो आनी सालवीस कॉलेजीचो उलोवचें तर म्हाका उमाळ्यांनी बरोवन जायते उलयत पूण एक हांव सांगता येजोड पर्यंत ह्या संस्थान काडिल्ल्या सर्व पुस्तकां पैकी चड अभिमानान भायर येवचें पत्र जावन आसा अमर कोंकणी ह्या पत्राक तुमी जिवें दवरा सुलभ न्हय अमर कोंकणीक आर्टिकल धाडचें म्हळ्यार सुलभ न्हय तरी हांव प्रयत्न करून आसतलो आसतलो आनी फुडें देवान तांग दिल्यार करीत रावतलो तुमी हांगासर आयिल्ल्याक तुमकां सर्वांक धन्यवाद आनी हांगा हांवें तुमकां सांगलें म्हाका आत्मय बांदून गेल्ल्या बरी धर ओण हाडला म्हज्या भलायकेक लागून अशें जालें ना जाल्यार हांव उबें रावन उलयतालो आतां बसून तो उलयचें पडलो सर्वांक परत्या नमस्कार आनी सर्वांक देव बरें करूं तांच्या बरोवच्या उतरांनी कितली ग्रेस्तकाय आसा गी उलोवच्या उतरांनी तितलेंच गूण चिंताप आसा देखून एडविन जे डिसोजाक कोंकणी समाज मानता आनी गौरव दिता आयच्या दिसाय तांणी तांची बोगणां वांटून खान गेल्यात अमर कोंकणीन ताचें पयलीं ताणें इल्लें तरी आमचे मुखार दवरलां देखून परत एक पावटी एडविन जे डिसोजाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सुवेस्ताच्या नांवे म्हजून अमर कोंकणी वेबसायट हाची परिचय आमचे मुखार आतां दवरूंक जाय आनी देखून फुडें आपयता मानेस्त जोकीम पिंटो कार्य संयोजक तुमकां अमर कोंकणी वेबसायट पावर्ड बाय वेबवी जे तांतो दोग जण ऑजी आनी विनीत ते दोगी फाटल्या दोन तीन दिसांत हांव गांवांत ना देखून ते फायनल टच जावना देखून आमी सगळें प्रेजेंटेशन करना बट तांतो कितें आसा म्हणलें मोटवेन हांव सांगता अमर कोंकणी जाळी जागो येदोळ आतां कोंकणींत आसल्या हेर जाळी जागे बरी न्हय ते विंगडस्तरीन केलां चारी लिपीन तांतू साहित्य आसा त्या लेखकाचे संपूर्ण परिचय तांतू घालचे म्हणून आरविल्या आनी पुर्विल्या सर कोंकणी लेखकाची सर परिचय ती एकेका तांच्या कृती सांगत आसता हे कित्या खातीर म्हळ्यार चारी लिपीन आसले वरवीं गोंयच्या सर्व लेखकांक हांगाचे लेखक गोंयचे मात न्ही केरळा महाराष्ट्रा ह्या गल्फाच्या सो एकामेका सर्व लेखकांक तांची परिचय मेळचे खातीर असले एक वेवस्था ह्या वेबसायटार केल्या ना जाल्यार कितें जाता की म्हळ्यार गोंयांत आमचे पोटांनी मेजे तितल्या लेखकांची मात्र वळख आसता गोंयकारांक आनी गोंयच्या लेखकाच्या विशयांत आमकां तशीच थोडे व्यक्तींची मात्र वळख चंद्रलेखा मॅम आदले पटी आमच्या संस्थेक आयला जाल्यार म्हणाली काळे भांगार आनी साईबा बोगस बीजेपीचो साईबा बोगस आमी दोन वाचल्या उपरांत म्हाका इतलें अजाब भोगलें की कन्नड लिपींत इतलें उंचलें साहित्य आसा म्हणून ताच्या की वरत्यान हांगाचे एक एक लेखक तीस तीस आनी पांच ताच्या की चड कादंबरी बरयल्यात एकल्यांनी ते म्हाका गोंयांत कोणेय लेखकांनी तशें बरयलें हांव नेना आनी तशें चिंतूंक जायना म्हणाली सो इतलें आसा हें पुरा हरियेका कोंकणी वाचप्याक पावचें म्हणल्या उद्देशान अशें चार लिपींनी केलां हांगासर लिपीची कसलीच घड ना पूण हो वावर भोवस त्रास असो म्हणलें आमी ह्या वावराक देवल्या उपरांत काडलें देखून आतां फाटल्या दोन वर्सां धांवन ऑफकोर्स थोड्या टॅक्निकल कारणा खातीर तांचे धांवणी पाटी पडलें तें पूण वावर आनी की पोंताक पावना पूण एका हप्त्या भितर तें पोंताक पावतलें म्हूण चिंता हांव लेखक सांगता हरियेक कोंकणी संस्थेचे परिचय ह्या वेबसायटार आमी घालची म्हण चिंतला कित्याक म्हळ्यार कोंकणी खातीर वावरचे खंयचे खंयचे संस्था आसात ते आमकां कोडयाळ्यांत आसल्याक आमचे मात कळीत गोंयचे कितले आसात म्हूण कळीत आसना सो हरियेक कोंकणी कोंकणी खातीर वावरच्या संस्थेची परिचय ह्या वेबसायटीचेर आसतली
त्यांबाईर कोंकणी संस्थेन असे सर बूक बुकांची विवारी या वेबसायटीन असतलो ना जाल्यार तो बूक आसा की ना म्हणून सच्च्या खातीर तांणी तीस आनी सात मेळटा एडविन सारके जाल्यार म्हणटा सोडून येचे पडटा सो घरांत बसून खंयची बूक आसात या ना म्हणून सोदून मागीर त्या गरजेच्या बुका खातीर आमच्या संस्थेक येत आनी ह्या जाळे जाग्यार डिजिटल लायब्ररी म्हणून विभाग आसा तातूंत आदलें सर्व साहित्य जे कोणे खंयचे लेखक दिता तांचे पुरा पीडीएफ रुपार घालचे एक येवजण आसा हे दोळसो एडविन सरान आमकां तांच्यो काळे भांगार कंदहार दहशत कादंबरी पीडीएफ रुपार दिल्यात त्यो अपलोड करता हांव एटी लोबोचे समग्र साहित्य पीडीएफ रुपार तयार जाला दोळसो तेय अपलोड करचार आसा मागीर डॉल्पी कासेनी ताच्यो कादंबरी दिता म्हणयात अशे जे कोण लेखक दिता तांचे सर्व कादंबरी या खंयची बूक पीडीएफ रुपार हांगासर आमी अपलोड करतले आमर कोंकणीचे आदले सर्व अंके येदोळस वेबसायटाक अपलोड करून जाल्यात सर्व नेमाळी कोंकणींत येदोळ सर खंयची आसात ती सर्व नेमाळी आमी पीडीएफ रुपार घालचार आसा हांव आमचो संदेश पत्रान येदोळस तांचे स वर्सांचे पुरा अंके आमकां दिल्यात ते आमी अपलोड केल्यात फुडारांत लेखकांनी बूक छापिनासतना फकत पीडीएफ रुपार पब्लीश करचे जाल्यार या पीडीएफ रुपार या ई बूक या रुपार पब्लीश करचे जाल्यार हांगासर अवकाश आसा आनी एक न्यू रिलीजस म्हणून एक विभाग आसा हातूंत खंयचेय नवे बूक येता ना तांणी त्या बुका विशयान म्हायती आनी कोणा कडचे आपणावेत म्हणले ते माहिती दिल्यार ते आमी हातूंत घालता आनी गॅलरी विभागांत कोंकणी भास संस्कृती साहित्य आनी दृश्य कलेक संबंधीत खंयच्याय कार्याच्यो तस्वीरो कोणेय धाडल्यार त्यो आमी वॉटरमार्क घालनासतना अपलोड करता कोणाय की मागीर खंयच्याय की गरजेक त्यो तेंत हांव डावनलोड करून वापर येता फुडारांत कोंकणी कार्यांच्या तस्वीरांक गुगल करचे म्हण ना आनी मुखार अमर कोंकणी केल्या पावता व्हिडिओ गॅलरी विभागांत अमर कोंकणीन निर्माण केल्ल्यो व्हिडिओ ताचे सांगता युट्यूबाचेर ट्रेंडींग व्हिडिओ ट्रेंडींग म्हळ्यार साहित्य विशांत या संस्कृती विशांत असले व्हिडिओ आमचो संपादक बाबू विंसून एडिटर स्पीक विभागांत त्यो फायस जातल्यो कोंकणी संस्थेन सलोनचो पद्युत्तर कोंकणी डिप्लोमा आनी हेर खंयचेय ऑनलाईन तरबेतीक या जाळी जाग्या तावणसो नांव दाखल करियाता कोंकणींत येदोळसच्या सर जाळी जाग्यांचे आनी कोंकणी ब्लॉगाचे लिंक्सही हांगासर मेळटले कर्नाटका गोंय केरळ महाराष्ट्र तशें परगावांसलच्या सर कोंकणी कार्याविशी कार्याच्या संघटकांनी पयले आमकां कळवणी दिल्यार ती हांगासर आमी फायस करतले हांव आनी उपरांत तांच्यो खोबरो आनी साहित्य तस्वीरे हांगासर फायस जातल्यो अशें एका सुत्रान अमर कोंकणी कोंकणी संवसाराचे जनल हांगासर फकत कोंकणी नाद ना लिपीचो भेद म्हणून अमर कोंकणी विशयांत ही एक मोठवी परिचय हांव संपयता देव बरें करूं अमर कोंकणी वेबसायटीची परिचय करून दिल्या मनीस जोकीम पिंटो तो काय हांव देव बरें करूं म्हणटा कार्याचे उपकार आठवणी आमी पयलें करता उपरांत हांगासर संशोध लेखना वयर कामां सळ आसतले कोंकणीन संशोध आनी लेखनाची गरज आनी अवकाशाचे विशयांत पूण त्या फुडें उपकार आठवणेची सोबीत भोगणा उलोवचेक बाय डेलविटा वेगस संपादकी मंडळीचो सांदो आमचे मुखार सर्वांक देव बरो दीस मागता सानुवीस कॉलेज कोंकणी संस्थान फाटल्या चाळीस आनी दोन वर्सां जावन परगटच्या अमर कोंकणी षण्मासीक हाका प्रतिश्ठीत संदेश साहित्य प्रशस्ती मेळिल्ल्या संदर्भी पत्राचे बरोवपी आनी वसप्यांच्या सहमिलनाच्या यशस्वेक कारण जाल्ल्यांचो उपकार बावडूंक हांव हांगासर उबी आसा कोंकणी संस्थेच्या उदरगतेक थंयसर जावच्या हर वावराक पांटिबो प्रोत्साहन दिवचे आयचे कार्याचे अध्यक्ष सालुवीस शिक्षा संस्थांचे रेक्टर फादर मेलविन जोसेफ पिंटो जेसा हांकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमच्या संतोशांत वांटली जाल्ले आयचे कार्याचे मुखेल सयरे दोतोर कस्तुरी मोहन पाय अध्यक्ष कर्नाटका कोंकणी शिक्षण संस्थे संघ मंगळूर हांचो हांव काल जातावन उपकार भावडतां कोंकणी संस्थेतय विशेष मोग आसचे आमच्या सर कामांक सलाहा सूचना दिवन पाठिंबो दिवचे अमर कोंकणी पत्राचो प्रकाशक तशेंच आमचो प्रिंसिपल जावन आसच्या दोतोर फादर प्रवीण मार्टीस जेसा हांचोय हांव उपकार भोगतां कोंकणी संस्थेचे आदले कार्यकारी डिरेक्टर अमर कोंकणीचे 35 अंक्याचे संपादक केंद्र साहित्य अकादमी प्रशस्ती विजेत रोटेरियन फाटल्या थोड्या वर्सां जावन खंयच्याय कार्याक वसनांतरी हांव आनी जोकीम सर तांकां आपोवंक गेल्ल्या तवळ तांणी आपली असहायकता उसारलीत तरी हे कार्य आपणाचेच कार्य म्हण आज ते हांगासर हजर जाल्यात तांचोय हांव काळजांत जावन उपकार भोगतां आनी तांकां भलायके बरीत जिवेत आवडेतां अमर कोंकणी बरोवपी तशेंच आयच्या कार्याक कोंकणींत संसद लेखनाची गरज आनी अवकाश ह्या विशीं मुखेल उलोवप उलोवंक विसारल्या वेळार कुशेन ओपोन आज हांगासर आमचे सवय आसच्या दोतोर चंद्रलेखा डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा तिच्या मोगाक आनी सहकाराक आमी आभारी जावन आसा हर एका आमच्या कार्याक वेदीर या वेदी मुखार बसून आमकां प्रोत्साहन दिवचो कॉलेजीचो रजिस्ट्रार दोतोर आल्विन डेसा सर तुमकांय देव बरें करूं दोन वर्सांच्या डिप्लोमा कोर्सान पहिल्या वर्गांत उत्तीर्ण जाल्ल्या श्रीमती मरिया जेसिंता पुट्टादो हिका अभिनंदन पटयता तशेंच हांगासर हजर जावन तिची भोगणां उसारल्याक देव बरें करूं म्हणटा
आशोत्तर भावण व्यक्त के लिए आमची सहायक संपर्क अधिकारी श्रीमती चंद्रकला मैडम हिसोई उपकार बावता आणि तिच्या मुखल्या कोंकणी शिकपाक सर बरे मागता. सिरियांक स्वागत केले अमर कोंकणी संपादकीय मंडळीचो संदो आमच्या मोगाची श्रीमती फ्लोरा मॅडम हे काही देव बरे करू म्हणता. हे कार्य भो अपुर्बयन सलून वेल्ल्या रेडिओ सारंग श्री रोशन क्रास्ता हांसोय हा उपकार बावता. कार्याचे सुरवेर देगीत गायल्ल्या कुमारी वियोल्ला कुमारी विनस आणि कुमारी रेचल हांसो हांव काल जाताऊन उपकार बावता. आयच्या या कार्याक सहकार दिल्ल्या गॉडविन सर पॅटसन सर प्रीतम सर सर्वांचो उपकार बावता आणि देव बरे करू म्हणता. कोंकणी संस्थेचो पाठीसो कोनो सदांच हसून हसून स्पष्ट मार्गदर्शन घेऊनसो आमचो निर्देशक साहित्यिक विमर्शक आणि अमर कोंकणीचो संपादक दोतोर फादर मेलविन पिंटो निरुडे हांका आम्ही काळ जाताऊन देव बरे करू म्हणता. संस्थेचो कार्यनिर्वाहक बरो मार्गदर्शक सादो माईपासी मुजो सहवावरडी मनीस जोकिम पिंटो वा मंजूरू हांसोय हांव उपकार बावडटा. आयच्या कार्याचे केंद्र बिंद जावन आसच्या अमर कोंकणीच्या सर बरोवपी आणि वसप्याचो हांव काळजां जावन उपकार बावडटा. तांतल्या जायत्यांक हेर राटेवळी वरवीं आज हांगासर येवंक जावंक ना तरी तांणी तांचो संदेश आमकां धाडला आणि पांटी भोव उसारला आणि मुखारी तुमचो सर्वांचो आम्ही सहकार आशेताव आणि तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याच्या यशस्वी कारण जाल्ल्या समेस्तांक तशेंच अमर कोंकणी वयर मोग दवरन हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणून म्हजी उपकार आठवणीची दोन उतरां अखेर करता. लांब जियो कोंकणी संस्थो लांब जियो कोंकणी माय. देव बरें करूं उपकार आठवणीची उतरां उलयल्या बाय डेल्विटा वेगस तुका. मोगोचनो या घडये वेदीर आसल्या मनाच्या सैर्यांक आम्ही मोगाची एक काणयेक दितांव या दिस्तिकां दितांव. हंगासर आमचे संगी हजर आसात मुखेल सैर्य जावन डॉक्टर कस्तुरी मोहन पाय अध्यक्ष कर्नाटक कोंकणी शिक्षण संस्थे संघ मंगळूर हांकां आमचो मोगाचो प्रांशुपाल दोतोर फादर प्रवीण मार्टीस जी सा हांणी मोगाचे या दिस्तिकां दिजे म्हूण उलो दिता आरे हांव तुमच्या समेसांचे नावे उपकार भोंवता. एक तस्वीर थंयसर आमी काडतांव. संगत आस दोतोर चंद्रलेखा डी सोजा गोयंतावन आमचे संगी आसा अमर कोंकणी बरोवपी आणि विमर्शकी हांकां मनादीक दोतोर मेलविन पिंटो निरुडे बापानी मोगाची कानेक दिजे म्हूण या दिस्तिकां दिजे म्हूण उलो दिता. दंताळयो दिवया आम्ही समेस्ता आणि खंडीत जाऊन आमचे संगी हजर आसच्या मनेस्त एडविन जे एफ डी सोजा तुमकां पाल्यांच्या दिसा तुमच्या घरा येऊन आम्ही ही मोगाचे कानेक पावेत करतेल्या आणि आज तुम्ही हांगासर येऊन आमचो संतोष दवरतो केल्ल्या खातीर तुमकां आम्ही देव बरें करूं म्हणटा तांचोय उपकार भोंवडता. आणि मुखलो वेळ जावन आसा मोगाचे न्हू कोंकणींत संसद लेखनाची गरज आणि अवकाश हाचे वयर आज उलोवप दिवच्याक आमचे संगी उलोवपीन हजर आसा दोतोर चंद्रलेखा डी सोजा गोयंतावन साहित्य आणि विमर्शकी. मुखलो वेळ तुमकां सोडून दिता आणि तुम्ही आज या संशोध सलून वरच्याक उपकार मागता. वेदी वेल्या सर सैर्यांनी वेदी मोकली बसका कान घेऊन छाकलो आसा. देव बरें करूं तुमकां समेजता.